Calling attention by Sri Digambar Kamath, Head of Opposition, and Prasad Gaonkar. Speaker sir, fear and apprehensions in the minds of the people, especially among tribal community, OTFD and other Sangem, Kepe, Kankond, Darbandoda and Sattari Taluka about their future with regards to the inconsistency of the government policy, homes, property, cultivated land, cattle, due to frequent changes of inconsistency of government policy decision as well as the lethargic approach of government with respect to the forest right claim under Forest Right Act 2006, notification wildlife sanctuary settlement of right under Wildlife Protection Act. The steps government intend to take in this matter. Minister. Speaker sir, reply to the motion. एक मिनिट दी असा दाना त्याच म्हणजे फायलीन खंय तरी गेले रिप्लाय दिलो खंय रे ना दिलो Speaker sir, हाजे आन्सर हांव वाचता ओके. There should not be any fear and apprehension among the tribal community, other traditional forest dwellers and other Sangem, Kepem, Kankona, Darbandoda and Sattari Taluka villages about their future and with regards to their homes, properties, cultivable land, cattle. The government of Goa is fully committed to protect the interest of the said community and the forest wealth of the state by implementing the relevant provision for the settling the rights of the people as per the provision of the Wildlife Protection Act 1972 and while notified the Wildlife Sanctuary National Park in the state. There are the 6 wildlife sanctuary and 1 the national park declared as the conservation and management of the wildlife in the state. Madai Wildlife Sanctuary, Netravedi Wildlife Sanctuary, Kotigaon Wildlife Sanctuary, Bondla Wildlife Sanctuary, Salim Ali Wildlife Sanctuary, Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and National Park. And after the notification of the Wildlife Sanctuary and under the Section 18A of the Wildlife Protection Act 1972, the Revenue Officer cum Collector ROC is appointed by the government to invite the objection and settle the right of the affected people or community. And for the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and the National Park, the MOLEM, the settlement of the rights are in process. The FSO Walpa is appointed as ROC Revenue Officers cum Collector and hearing on the claim received is in progress. In case of the Madai Wildlife Sanctuary, the Deputy Collector SDM Sattari Taluka was appointed as the Revenue Officer cum Collector. The proclamation under the Section 21 has been issued for the settlement of the right of the community's individual. No claims are pending and with respect to the Wildlife Sanctuary as on date. In case of Dr. Salim Ali Wildlife Sanctuary and Bondla Wildlife Sanctuary, no claim for the settlement of the rights are pending as on date. As far as the forest right claim FRC and under Forest Right Act 2006 are connected and the claim FRCs are being processed by notified committees. Example, village level committee, VLC, subdivision level committee, the district level, subdivision level committees, SDLs and district level committee, DLC on merit basis and the time-bound manner. Hence, the concern of the tribal communities, other traditional forest dwellers and others of the Sangem, Kepem, Kankona, Darbandoda and Sattari Taluka villages about their future and with regards to their home, properties, cultivable land, cattle are addressed by the state government and settlement of the right claims are proposed. हाज्या व्यतिरिक्त हांव पयलीं कितले जालां तें सांगूं काय तूं पयलीं उलयता? उलय. स्पीकर सर, हो जो एक्ट आसा फॉरेस्ट रायट एक्ट हो 2006 इम्प्लिमेंट जालो आनी
आयज पर्यंत जर पळयलें जाल्यार सादारण 2006 ते 12-13 पर्यंत हो फक्त इम्प्लिमेंटेशनाकूच उरलो. 12 ते 16 नंतर जो 17 म्हणजे सादारण 14 वर्सां अजून पर्यंत जे हे ट्रायबल किंवा अदर्स फॉरेस्ट डेव्हलपर्स जे आसात ते अजून पर्यंत ह्या एक्टाच्या अंडर हे जमनी आमकां मेळपाच्यो हाजेर म्हणजे हेचे भितर आसात. पण स्पेशली काणकोण, सांगें, केपें, धारबांदोड, शिरो, आमचे फोंडा किंवा सत्तरी ह्या भागांतल्यान अजून पर्यंत जर पळयलें जायत जाल्यार चडांत चड 10,000 तरी केसीस मिनिमम आसतल्यो. 10,000 केसीस आसा आनी तातूंतल्यान जर आज जर आमच्या एक्टा प्रमाणे आमी जेन्ना जाग्यार जेन्ना एक्चुअल जेन्ना पळयतात तेन्ना आयच्या घडीक जावं ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जावं आमची रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट दोनीच्या कोऑर्डिनेशनान हो विशय आसता तो फुडें वचपाचो. पण आयज जर पळयलें जायत जाल्यार सादारण आमकां सुप्रीम कोर्टान हेजी हें दिल्ले कडेन आसा, डेडलायन दिल्ली आसा ती 31 जून पर्यंत म्हणजे 21 हेजे पर्यंत दिल्ले कडेन आसा. जवळ जवळ 14 वर्सां जालीं अजून पर्यंत हो विशय सॉल्व जावपाक पावना आनी फुडली 6 म्हयन्याक कितली केसीस फुडें येवंक शकता हातूंत कांय ताळमेळ ना. कारण फॉरेस्ट एक्टाच्या आमच्या जाग्यार जर एक्चुअली पळयता आमी जेन्ना आमची जमनीची स्पॉट व्हेरिफिकेशन करपाक वता मॅक्झिमम एक मशिना फाटल्यान कित्याक आतां मशिनां सुद्दां नाशिल्लें आतां फाटले पयर गेल्ले 1-2 म्हयने पयलीं मशिनां आयिल्ले कडेन आसा. पूण एक मशिना फाटल्यान मॅक्झिमम 3 केसी ह्यो दिसाक पर डे आमी करूं शकता, तेज्यान वयर मॅक्झिमम जायना. सो ताका लागून ह्यो स्पॉट व्हेरिफिकेशन वतना भरपूर आनी अडचणी आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतल्यान तर खुबश्यो अडचणी येता. जेन्ना केस थंय व्हेरीफाय करपाक वता म्हणजे जाग्यार जेन्ना वता तेन्ना जेन्ना जागो जेन्ना मोजता तेन्ना खूब कडेन खूब जे आमचे क्लेमंट आसा तांची जाग्याची योग्य पद्दतीन मोजप जाल्ले कडेन जायना, अजून पर्यंत जायना. तातूंत भितर आनी एक मोठो विशय आसा तो फॉरेस्ट लँड बाउंड्री जी आसा पयलींची म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची बाउंड्री आनी लोकांनी जे कल्टिवेल केल्ले कडेन आसा हेतून भितर अजून पर्यंत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आपली बाउंड्री क्लियर करूंक शकना. तांकां खबर ना अजून पर्यंत आपली बाउंड्री खंय ते पर्यंत आनी तेच लोकांच्या भितर हांगा परत आमची जी मूळ जी जमीन आसा ती मोजपाची खूब फाटी विशय घडले कडेन आसता. आनी म्हणून सांगूंक सोदता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत म्हाका दिसता जेन्ना पयलीं म्हळ्यार हे जे विशय आसात ते पयलीं पावंड जो क्लियर जावपाक जाता तो आमचो जी कमिटी आसता फॉरेस्ट रायट एक्ट कमिटी आसा तांची कमिटी अंडर पयलीं हें जाता म्हणजे आमचे ते ग्रामसभेच्या माध्यमांतल्यान. ताजे नंतर SDLC हो विशय वता म्हणजे फायल ती क्लियर जाता तो SDLC लेवलाचेर वता. SDLC लेवलाचेर ऑलमोस्ट क्लियरन्स जालें नंतर फक्त DLC लेवलाचेर दिवपाचें आसता. पूण हांगा खुबशे विशय आसा जाल्यार DLC लेवलाचेर ऑब्जेक्शन येवपाक लागले कडेन आसा. खूब कडेन जेन्ना फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या हातूंतल्यान जेन्ना लोक ग्रामसभेक जेन्ना म्हणटा ग्रामसभेंतल्यान विशय क्लियर जावनूच जेन्ना फुडें वचपाचो तेन्ना तो फुडें वचनासतना जेन्ना DLC मिटिंगे जेन्ना विशय येता कित्याक हांवें फाटली DLC मिटिंग हांव मुद्दम आशिल्लो आनी जेन्ना कलेक्टर आमचे तेच बरोबर फॉरेस्टाचे जेन्ना ऑफिसर आशिल्ले कांय केसीस ज्यो आशिल्ल्यो त्यो योग्य पद्दतीन हाताळना दिसपाक लागल्यो. कारण त्यो खंय तरी SDLC लेवलाचेर काबार जाय पडलें आनी DLC फक्त आमी ऑर्डर्स तांकां दिवपाचे आशिल्ले. हांवें मिनिस्टर तेन्ना आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे आनी तेजे बरोबर आमचे जवळ जवळ 5-6 आमचे काणकोणचो आमदार तशेंच केपेचे आमदार आनी 2-3 आमदारांनी मेळून एक बरोबर एक मिटींग घेतिल्ली आनी तांकां हें इम्प्लिमेंटेशन करपाक कशे पद्दतीन करपाचें हें आमचे ट्रायबल मिनिस्टरान त्या वेळार सांगलें. पूण म्हाका दिसता तेजे नंतर जे इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसलो सादारण 2 म्हयने नंतर सुद्दां जे मिटिंगे आमचे डिस्कस जाले ते विशय शेवट पर्यंत डिस्कस शेवटचे गेल्ले कडेन ना. कित्याक एक्चुअली जेन्ना सायट व्हेरिफिकेशन करपाक वता तेन्ना फक्त थंय इवन RFO सुद्दां वचना ताचे सकयल जे कोण गार्ड आसतात ते वता आनी तांचे पर्यंत जो विशय आमचे मिटिंगे डिस्कस जाल्लो तांचे कडेन पावपाक जाय जे तुमी ती गायडलायन्स तांकां दिली ती पूण ती तांचे कडेन पावना आनी ताका पावले कडेन ना आनी ताका लागून जो पळय ओवरऑल आतां गेल्ले 1-2-3 म्हयन्यात जे कितें आमचे स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाल्ले कडेन खूब कडेन चुकीची गोश्ट जाल्ले कडेन आसा. आनी एक गोश्ट आसा की काजू आता फॉर एक्झाम्पल काज ही झाड आसता ती 30 ते 35 वर्सां उरतात. आमी हांगा सांगतात की आमकां 3 जनरेशनाचे आमकां हें जाय म्हणून सांगतात जेन्ना ही केसीस दिता तेन्ना काजूचें झाड ते 30 ते 35 ते मॅक्झिमम 40 वर्सां उरूंक शकता. जेन्ना एक खंयचें काजू झाड पयलीं जेन्ना मेल्ले कडेन आसलें ते परत रिप्लांटेशन करपाक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ती लोकांक खंय तरी तेन्ना मातशें अडचण हाडिल्ली करपाक दिल्ले कडेन आशिल्लें. आयज जर आमी ती कावंटींग करता म्हणजे जमीन जर लँड जर मोजपाक वता जाल्यार आमकां थंय काज ना झाड ना अशे तरेचे थंय हें येतात आनी ताका लागून डिपार्टमेंट जे आसा डिपार्टमेंटा मनीस आसा ती जागा कावंट करपाक सोदना. तांचे बरोबर तांगेलो तलाटी आसता किंवा आमचे सर्वेयर आसता मामलेदार ऑफिसाचो तेंगेलें कॉर्डिनेशन सारकें जायना आनी ताका लागून खूब कडेन लोकांक सपोज एकट्यान एक 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा मागली जाल्यार ते खंय तरी हाडून 1,000, 1,500, 2,000 ह्या लेवलाची जागा दिवपाचे प्रयत्न करता. जेन्ना FRC जी कमिटी जी आसता गांवांक ते कमिटीन जर विरोध हाडलो जाल्यार तेजेर विचार करपाक शकता. ती जर कमिटी जर ताका फोर आसा फॉर एक्झाम्पल गांवच्या लोकांक फोर आसा म्हणजे ही जमीन तो स्वताच्यान खातालो अशें म्हणून सांगलें जाल्यार तेजेर ते फुडें कित्याक वचना असो एक प्रश्न आसा. खुबशे वेळेक अशें जाता की तेंची फाटली डॉक्युमेंटेशन मागता. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ट्रायबल लोक जे रावताले तेंचे कडेन खूब कडेन जे डॉक्युमेंटेशन पार्ट तेंचे कडेन ना.
पूण खंय तरी एक जाणटो मनीस जेन्ना सांगता की ही जमीन बाबा तो खाता तोय एक स्वता एक डॉक्युमेंट खंय तरी धरता अशें हांव तरी सांगूंक सोदतां. सो तो खंय तरी कन्सिडर करपा जाय. सुप्रीम कोर्टान 21 म्हणजे सादारण 21 जून 21 पर्यंत दिल्ले कडेन आसा. जवळ 4 ते 5 म्हयने उरल्या. गेले 14-15 वर्स हो विशय जेन्ना काबार जायना तेन्ना तो फुडली 4 ते 5 म्हयने तो तुमी कशे पद्दतीन काबार करतले? तो टायम वाडोवन तुमी आनी ते लोकां कडेन दितले काय ते ह्या टायमा भितर ह्या फ्रेमी भितर बसयतले हेजेर एक्चुअल कळपाक जाय आशिल्लें. मशीन्सां गेल्ले आतां कोविडा आमकां खबर आसा कोवीड टायमा लागून आयल्ले कडेन पूण मशीन्स जी आमकां हांगा आयल्ले कडेन आसा ती प्रत्येक फावटी मोडटात. खूब फावटी तांची कंप्लेन्स आसता की मशीन सारकी ना हें सारकें ना आनी ती परत स्पॉटार वचपाचें परत दिवपाचें स्पॉटार वचपाचें परत दिवपाचें अशे विशय घडून येतात. कोरम खुबश्या मिटिंगी जायना एक फावटी आमकां खबर आसा की 50% कोरम जावपा जाय अशें म्हणून गव्हर्मेंटान हें केल्ले कडेन आसा. पूण खुबश्या गांवांनी कोरम्स जायना. एक फॉर एक्झाम्पल शिरोडा सारकी एरिया जवळ 5 ते 10 केसी आसा 10-15 केसी आसा पूण ती कोरम जावंक शकना इतल्या लोकां मदें. सो कोरम तर जायना येता जाल्यार ताजेर तुमी तर कितें तरी विचार करचो पडटलो कशे पद्दतीन ह्या केसी आमी हाताळपा जाय म्हणटा त्यो. ग्रामसभेक म्हाका एक सरळ सांगपाचें आसा की ग्रामसभेक जेन्ना खंयची केस क्लियर जाता तेन्ना ती एक SDLC लेवलाचेर तुमची डिस्कस करा. DLC लेवलाचेर ती केस एप्रूव्ड करा. DLC लेवलार तेजेर ऑब्जेक्शन हाडनाकात हें हांव सांगूंक सोदतां. ह्या विशयाचेर म्हाका इतलें जाणून घेवपा जाय की विथीन दीस टायम फ्रेम भितर ह्यो सगळ्यो केसी गव्हर्मेंट करून घेतले दितले काय ताजेर फुडें कशें एक इम्प्लिमेंटेशन आसा हें सांगचें. कारण आमी जेन्ना जाग्यार कित्याक हो विशय खूब मोठो आसा. आयज 70 तुमकां खबर आसा मेळावली बाकीचे विशय इवन रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटातले विशय तातूंत घेतना तो पूण तरी सुद्दां ह्या लोकांनी आयज 70च्यान आमचे काणकोण पर्यंत जितले लोकांक आयज पर्यंत ती रान वसयल्या हे लोकांनी इतलीं वर्सां रान वसयले कडेन आसा. डिपार्टमेंट सुद्दां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खुबशे लेट म्हणजे इस्टाब्लीश जाले 50-60 वर्सां पूण लोक पिळग्यान पिळगी रावत आयल्ले कडेन आसा. ह्या लोकांच्या जमनी कडेन तुमी खेळची न्ही सरकारान खेळची न्ही. सरकारान ह्या लोकांक जमनी जाता तितले बेगीन तेंच्या हाताक तेंचे स्वाधीन करच्यो आनी योग्य न्याय ह्या लोकांक मेळोवन दिवपा खातीर काम करचें इतलें हांव मागतां. स्पीकर सर ह्या कॉलिंग एटेन्शनाचेर रिप्लाय दिता आसतना हांव रिप्लाय पळयतालो. चीफ मिनिस्टरान म्हटलां की एज फार एज फॉरेस्ट रायट्स क्लेम्स आर कन्सर्न द क्लेम्स आर बींग प्रोसेस्ड बाय नोटिफायड कमिटीज. तांच्या हातूंत भितर कसल्यो कसल्यो कमिटी अपॉयंट करपाक जाय तें स्पेसिफाय केलें. ताजे कमिटीचें काम चालू आसा. ऑनरेबल मेंबराचो एप्रिहेन्शन आसा मेन की टायम लिमीट दिल्ली आसा. त्या टायम लिमिटा भितर कितें जातलें कशे पद्दतीन तुमी कंप्लीट करतले. पूण त्याच बरोबर म्हाका आनी एक मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडपा जाय की पयर सडनली एक दीस नोटिफिकेशन पळयलें. एक प्रोक्लेमेशन इशू केलें इन केस ऑफ सत्तरी लँड सेईंग दॅट ते नोटिफायड वायल्ड लायफ सँच्युरीचे जे पळय विलेजर्स आसा कितले अमके गांव आशिल्ले त्या गांवांतल्या लोकांनी कल्टिवेट करपा जायना भितर वचपा जायना अशें एक प्रोक्लेमेशन इशू केलें. नेक्स्ट डे तें प्रोक्लेमेशन विथड्रॉ केलें. आतां हें प्रोक्लेमेशन इशू कित्याक केलें हो पयलो प्रश्न येता. एका वटेन सरकार म्हणटा की हो प्रोसेस बिकॉज दॅट इज देर ऑल्सो वायल्ड लायफ सँच्युरी थंय वायल्ड लायफ सँच्युरीच लागता. फाल्यां सांग्यारी समज अशें झूप करून प्रोक्लेमेशन इशू केलें जाल्यार कितें जातलें ताजे परिणाम. म्हणजे हे प्रोक्लेमेशन इशू बी करता आसतना तुमी सारकें एग्जामीन करता काय ना. द डिपार्टमेंट जायत लॉ डिपार्टमेंट जायत आर दे नॉट सपोज टू व्हेरीफाय इट then government could say sorry figure you issue a proclamation and in the night or next day you withdraw the notification. That could say very sorry figure. So म्हाका दिसता ताजें एप्रिहेन्शन सारकें आसा की फाल्यां अशें कितें जर जालें सांग्यावेले बाबतींत जाल्यार ताजे दुश्परिणाम कितें जावपाक शकता हें सांग. म्हणून हाजेर म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान क्लॅरिफाय करचें. इवन 70चे प्रोक्लेमेशन तुमी कशें कित्या खातीर इशू केलें. असो प्रोसेस जावं ना जाल्यार कंप्लीट जावं ना जाल्यार आनी थंय प्रोसेस कंप्लीट जाला काय कितें हाजेर चीफ मिनिस्टरान क्लॅरिफाय केलें. Speaker, sir, I'll just make a few points. Under FRC, your jo committee chalta. First is village level committees. Tinga village level committee jo asa, those practically functioning zaina because of political interference. There is a lot of politics. Thodank कित जाला हिंगा की बाबा ह्या आमदारान कोण जर तेका क्रेडीट वयतलो अशें चल्लां चड. त्या पासून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन CM कडेन
ह्यो ज्यो कमिटी ज्यो फंक्शनिंग जायना, they don't even conduct meetings because they are selected by Gram Sabhas. And they तांकां जाय तें कोत्ता. So those committees which are not functioning should be thrown out. But throw out also there's a big system. Just you cannot just throw them out. Gram Sabha apoyची पडटा आनी मागीर काडचें पडटा. So it's a big issue. So and दुसरें फॉरेस्टाची मिस्टेक कोत्ता. फॉरेस्ट थिंगा आमकां खंयच्यो सगळ्यो प्रॉपर्टी आपणेच्यो. फॉरेस्ट जेन्ना मिटिंगे येता ऑफिसर कोणी तांचो तो खंयच्यानूच बाबा पॉझिटिव्ह रिप्लाय दिना. ऑलवेज नेगेटीव. खंयच्याय मिटिंगेक वच तूं. हांव जाणा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान मिटींग आपयली तेन्ना क्लियर इंस्ट्रक्शन दिलें तुवें. इवन फॉर फॉरेस्टाकूय दिल्लें इंस्ट्रक्शन की बाबा सी दॅट यू ऑल कॉपरेट विथ दोज कमिटीज. बट दॅट इज नॉट कमिंग. आतां लेटस्ट इश्यू when we were going for campaigning for elections, फॉरेस्टान येयल्यान सगळ्याक थिंगा बांब पुरल्या आनी आपणाची प्रॉपर्टी म्हणल्या. एक डिमार्केशन कोत्तले जाल्यार सपोज दीस इज युअर प्रॉपर्टी, नेबराक तुवें सांगूंक जाय बाबा आपूण पोल घालता म्हण. ऑर सम ऑथॉरिटी शूड बी देर. ऑथॉरिटी कोण ना, फॉरेस्ट येता आनी ही एरिया आपणाची म्हणटा आनी पोल पुत्ता थिंगा. So there was big issue. I had to call Deputy CM for that meeting over there. I promised them, and today I have called them to meet CM from Gaundogri. Property apnachi. Are show me document. There is no document that it belongs to forest. And FRC thode file हो. काय ना लोकांकडे आदली पेपर आहा जायते आहा कॉलिंग लेटर हे ते जायते आहा पूण they have got some proof that they were the owners. Secondly, आता ह्या दिसांनी सगळ्यो तूं पंचायतीन वच, send somebody of your officers and check how many files are dumped in the corners of a FRCs. Sristal Panchayatin was, Gaundogri Panchayatin was dumped in there. When they will come out? Only during the election time. This is going on. So I feel somewhere government should take interest because the date is approaching fast of the Supreme Court. हुई पण एक बाबा नोडल ऑफिसर अपॉइंट करा. लिविंग एसाइड मामलेदार और डेप्युटी कलेक्टर कित्याक दे आर ऑलवेज बिजी विथ अदर वर्क्स. मिटींग आपयतात ते पोस्टपोन जाता, मिटींग आपयतात पोस्टपोन जाता. सो दॅट शूड एक नोडल ऑफिसर अपॉइंट करा सो दॅट दीस मिटिंग्स आर कॅरी ऑन एवरी ऑल्टरनेटिव्ह अँड सेटलमेंट इज डन. आय होप CM and Minister Mr. Gowde, you will take interest, personal interest. कित्याक already 7-8 years have passed. हें चलत आसा आनी आमचो बेडीप लोक अदर बॅकवर्ड क्लासीस लोक कसले त्रास काडटा स्पीकर सर. तिका भितर सरून दिना. अरे एक झाड रोयलें हे फॉरेस्टान रोवू ना, ह्या लोकांनीच रोयिल्लीं झाडां त्याच लोकांनी, पूण फॉरेस्ट आपणाचे रायट क्लेम करता. So I feel somewhere government should take interest and settle this issue once and for all. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, जवळजवळ 50% केसीस सुद्धा अजूनपर्यंत क्लिअर झाले कडेन ना. खूप टाइम लिमिट आसा, खूप इम्पॉर्टंट आसा. फॉरेस्टाचो विशय आसता आनी थोडे कडेन ज्यो आतां आमची गांवची ज्यो कमिटी काडले कडेन आसा, हांव मानता थोडे कडेन तांणी ज्यो सांगता त्यो कमिटी अजून थोडी एक्टिवेट जाल्ले कडेन ना. पूण आमी आयज सांगे सारके भागांक जवळजवळ 1222 केसी तातूंतली जवळ 100 केस 100+ सुमार केसी आमी ऑलरेडी ऑर्डरी काडले कडेन आसा. प्लस ताजे नंतर ज्यो स्पॉट व्हेरिफिकेशन केले ताज्यो 550 सुमार केसी केल्ले कडेन आसा. पूण अश्यो काणकोण जावं भागांक जावं आमची केपेंची भागांक जावं बाकी सगळ्या भागांक अशी स्पॉट व्हेरिफिकेशन कितले पर्सेंट जालें, हार्डली म्हाका दिसता 10-20% जाले आसता. ताजे वरवीं जालेच कडेन ना. सो खूब विशय हो विशय मोठो आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जेन्ना लोक ते एक्चुअली स्पॉट व्हेरिफिकेशन वतात ते सामके इतले म्हणजे हलगर्जीपण करतात की ते मेजपाची पोजिशनां उरना ती. तो हे अशे पद्दतीन क्लियर जातलें काय ना जातलें. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे कांय पळय ऑफिसर आसा बरे भशेन काम करता, आमी डेप्युटी कलेक्टर लेवलाचेर बरे भशेन काम करता. पूण जो सपोर्ट कोण दोनूय कॉर्डिनेशन जावपाक जाय. हांव इतलें मागता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो एक डेलिगेटेड ऑफिसर आनी एक रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट डेप्युटी ऑफिसर हे 5 भागां खातीर ज्यो 5 तालुक जे आसा आमचे जे फॉरेस्ट रायट एक्टा प्रमाणे येता ते तितल्या जाग्या खातीर तांणी एक स्पेशल ऑफिसर हितून नोडल करचें, नोडल ऑफिसर दवरचें. कारण नाल्यार केसी कश्यो हँड आवट जाता कळत ना. शेवट आमी मिटींग येता 3 म्हयने केन्ना तरी बसता आनी ताचो मागीर रिवायज केन्नाच जायना. सो हाजेर विचार करचो. प्लस सर्वे ऑफिसर आमच्या ऑफिसाक ना, सर्वेयर आमच्या ऑफिसाक ना. सर्वेयर ती नेमपा जायो हें करतले जाल्यार. तो मेळना म्हणटा परत डेट इन डेट परत वता फुडें. सो ताजेर खंय तरी इम्प्लिमेंटेशन जावपा जाय.
वायल्ड लायफ फॉरेस्टात तर तुम्ही जेन्ना डिक्लेअर केलं वायल्ड लायफ फॉरेस्टात ज्यो एरिया आमचे आतां आसात जे पयलींचे लोक पयलीं रावत येयल्ले कडेन आसा तांकां खंय तरी भायर दवरून वायल्ड लायफ फॉरेस्ट डिक्लेअर करपाक जाय पूण तांकां भितर दवरून वायल्ड लायफ फॉरेस्ट डिक्लेअर केल्ले कडेन आसा अजून पर्यंत तांची बाउंड्री क्लियर ना मेन सांगपाचो उद्देश इतलो म्हाका की फॉरेस्टान जो कितें इन्वेस्टमेंट केला तो बाउंड्रीज क्लियर करपाक खातीर हांव एकदां कोणा तरी फॉरेस्ट ऑफिसराक विचारलें तो म्हणटा मॅक्झिमम 3 किलोमिटरां खातीर आमकां एरिया वर्सान 3 किलोमिटर एरिया आमकां क्लियर करपा खातीर आमकां फंड्स येता मागीर इतलो फंड्स जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येता तो खंय वता तुमची बाउंड्री डिमार्केट करा तेजे नंतर फुडली केसी सगळे घ्या न्ही बाउंड्री डिमार्केट जायना अजून पर्यंत फॉरेस्टांनी लोक अजून पर्यंत झगडटात हेची खंय तरी विचार करचो म्हाका टायम बाउंडिंगान किंवा भारत सरकारान हो जेन्ना पळय विशय काडलो तो खंय तरी आमच्या बारीक लोकांचो विचार करूनच काडलो जाल्यार तो खंय तरी क्लियर जावपाक जाय आनी म्हाका दिसना हे टायम फ्रेमी भितर जायत म्हणून सो ताजेर सामकें सरकारान म्हाका आज आश्वासन दिवपाची गरज आसा प्लीज रिप्लाय तू मागेर उरले मरे ना रे रिप्लाय केन्ना रे आय शूड रिप्लाय एटलीस्ट स्पीकर सर आमचे MLA बाब प्रसाद गांवकर हांच्यानी हो विशय मांडलो 2007 तेंच्यानी म्हणटा तशें सुरू जाला सुप्रीम कोर्टान 2018 पर्यंत विशय सोंपपाक जाय आसलो ही खरी गजाल आसा तेजी तेणी सांगला त्या प्रमाणे आमी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक सांगला की एफिडेविट फायल कर हेका टायम एक्सटेंशन दिवचो पडटलो टायम एक्सटेंशन घेयना जाल्यार ह्यो केसीस रिजॉल्व जावच्यो ना खरी गजाल आसा तेजी त्या बाबतींत हांव आतां पर्यंत कितें सरकारान केलां आनी तेजो प्रोसिजर कितें हो पयलीं सांगता आनी ताज्या उपरांत कितें केलां तेंय सांगता स्टेजीस इनवॉल्ड इन दीस सबमिशन ऑफ एप्लिकेशन पयलीं स्पीकर सर तेंच्यांनी एप्लिकेशन सबमीट करपाक जाय सेकंड व्हेरिफिकेशन ऑफ द डॉक्युमेंट थर्ड रिकमेंडेशन ऑफ द FRC फॉरेस्ट रायट कमिटी which is consisting of पंच ओके क्लेमंट सर्वेयर तलाटी ना हे स्पॉट फॉरेस्ट FRC कमिटी जी आहा स्पीकर सर हेतून मातसो प्रॉब्लेम आनी एक जाल्लो जेका क्लेम करपाचें आसा ते त्या फॉरेस्ट रायट कमिटीन उरना म्हणजे त्या विलेजींतलो मनीस जेणी आपलो क्लेम ना तेजो तोच त्या कमिटीन उरता ओके सेकंड इज इन रिकमेंडेशन ऑफ द ग्रामसभा त्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे ग्रामसभेक थोड्याशा म्हणजे रिलॅक्सेशनूय दिला 100% सगळे उपस्थित आसूंक जाय अशें ना तितून तेंच्यांनी रिलॅक्सेशनूय दिला सेकंड फिफ्थ इज द स्पॉट व्हेरिफिकेशन ताज्या उपरांत प्रिपेरेशन ऑफ स्पॉट व्हेरिफिकेशन रिपोर्ट ताज्या उपरांत रिकमेंडेशन ऑफ SLDC ओके ताज्या उपरांत डिसिजन ऑफ DLC डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी तुवें म्हटलें तें ताज्या उपरांत प्रिपेरेशन ऑफ सर्वे प्लॅन आनी प्रिपेरेशन एंड इश्यू ऑफ सनद लास्ट स्टेज 10वी जी आसा इश्यू ऑफ सनद तर स्पॉट व्हेरिफिकेशन जे आसा हे पंच क्लेमंट सर्वेयर तलाटी मामलेदार एंड RFO हे करता बट पयली स्टेज जी आसा पळय न्ही सबमिशन ऑफ एप्लिकेशन व्हेरिफिकेशन ऑफ द डॉक्युमेंट उपसभापतीन म्हटला त्या प्रमाणे कदाचित ह्यो सगळ्यो फायली त्या पंचायतींनी पडल्या आसतल्यो म्हटल्यार मेन रोल जो आसा हो FRC कमिटी जी कॉन्स्टिट्यूट केल्या त्या कमिटीचो सगळ्यात व्हडलो रोल आसा हांवें जेन्ना सगळी इन्क्वायरी करून घेतली तेन्ना हांगासर बरेंचशें जालां कितें तर FRC कमिटीक रेम्युनरेशन ना म्हणजे तांकां कसलोच ऑनरेरियम मेळना म्हणून ते बरेच जाण कितें म्हणटा हांव कित्याक घेवं हांव कित्याक काम करूं खरें म्हटल्यार FRC कमिटीन घातला तो त्या विलेजी खातीर इट इज नॉट ओन्ली द ST पीपल बट त्या भागात रावपी दुसऱ्या कम्युनिटीचे सुद्धा लोक हे त्या हातूर येता फक्त ST न्हू त्या खातीर FRC कमिटीन जर खूब फास्ट काम केल्लें जाल्यार हेजो आनिकूय स्पिडीन थोडेशें वयतलें आसलें ते सांगता जाल्यार FRC कमिटीन जर धाडलें फुडें नेक्स्ट ग्राम सभेंतल्यान ते स्पॉट व्हेरिफिकेशन जावन फुडें वचूंक शकतालें ग्राम सभा जाल्या उपरांत स्पॉट व्हेरिफिकेशन जातालें आनी व्हेरिफिकेशन तूं म्हणटा तशें मामलेदार सर्वे हे सगळें जाय बट आत्तां कितें जालें आनी कितल्यो केसीस पळय न्ही त्योय सांगता हांव काणकोणान आतां पर्यंत इंडिविज्युअल क्लेम आहा ते 2450 कम्युनिटी क्लेम 105 टोटल 2555 स्पॉट व्हेरिफिकेशन 1576 जाला क्लेम एप्रूव्ड बाय द ग्रामसभा 475 जाला क्लेम एप्रूव्ड बाय द SLDC 40 जाल्या फक्त क्लेम एप्रूव्ड बाय द DLC 30 जाल्या आनी सनद डिस्ट्रिब्युटेड 9 जाणांक जाल्या भितरल्या ओके केप्यां 1820 लोकांनी इंडिविज्युअल क्लेम घातला 20 कम्युनिटी क्लेम घातला टोटल 1840 स्पॉट व्हेरिफिकेशन 164 लोकांचे जाला फक्त ग्रामसभेन 82 जाणांक एप्रूव्ड दिला ओके
claim approved by the SLDC 49 आणि claim approved by the DLC भितरल्यो 44 DLC ने approve दिला. ओके त्याची सनद डिस्ट्रीब्यूट जावंक ना. सांग्यार तुझ्या 1067 इंडिव्हिज्युअल क्लेम, ताज्या बरोबर 155 हे कम्युनिटीचे क्लेम आसा, 1222 जाल्यो. स्पॉट व्हेरिफिकेशन भितरले 556चे जाला. ग्रामसभेचे एप्रूव्ड 519चे जाला. क्लेम एप्रूव्ड बाय SLDC 116 आणि क्लेम एप्रूव्ड बाय द DLC 78 जाला. 10 जाणांक सनतूय इश्यू केल्या. भितरल्या 6 जाणांचो क्लेम रिजेक्टेड जाला फॉर द वेरियस रिजन. ओके फोंड्यान 256 जाणांचो इंडिव्हिज्युअल क्लेम, कम्युनिटी क्लेम 4 जाण, टोटल 260. स्पॉट व्हेरिफिकेशन 260 सगळ्यांचे जाले. क्लेम एप्रूव्ड बाय द ग्रामसभा, तूं शिरोड्याचे म्हणटालो पळय न्ही, ते ग्रामसभेन 260 जाणांचे एप्रूव्ह जाला. उरोंक ना शिरोड्याचो विशय तुझे म्हणटालो ते म्हणजे फोंड्या तालुक्यान येताली ती. 260 जाणांचे जाला. क्लेम एप्रूव्ड बाय द SLDC कमिटी 21, एप्रूव्ड बाय द DLC 3. ओके धार बांदोड्या 1704 इंडिव्हिज्युअल क्लेम, कम्युनिटी क्लेम 73, 1757. स्पॉट व्हेरिफिकेशन 563. ग्रामसभा एप्रूव्ड 128. SLDC एप्रूव्ड क्लेम एप्रूव्ड बाय 79. DLC एप्रूव्ड 57 आणि सनद डिस्ट्रीब्युटेड 6. 70 2461. It is individual claim. Community claim 21. Total 2482. Spot verifications 483. And claim approved by the Gram Sabha 178. Claim approved by the SLDC 87. And claim approved by the DLC 71. The sanad issue केल्या 21 सणात. सगळ्यात हायेस्ट सनद इश्यू केल्या 70 21. ओके अशें म्हणून टोटल 9778 क्लेम आसात. ह्यो पूर्ण गोंयांतल्यो. आतापर्यंत कम्युनिटी क्लेम 378 आसा म्हणजे 10,130. स्पॉट व्हेरिफिकेशन 3,602 म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली 40% सुमार स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाला. ग्रामसभा एप्रूव्ड दिला 1,642. क्लेम एप्रूव्ड बाय द SLDC 392 आणि क्लेम एप्रूव्ड बाय द DLC 283. डिस्ट्रीब्युटेड सनद 46 लोकां. आतापर्यंत फक्त 6 क्लेम ज्यो आहा त्यो रिजेक्टेड जाल्या. स्पीकर सर हितूर वो लेंथी प्रोसेस गेली कितलीशीच वर्सां स्पीकर सर चलता आणि हे करता आसतना सुप्रीम कोर्टाची डेट आमी एक्सटेंशन मागता ते जालेत. हांगासर फक्त स्पीकर सर जो ट्रायबल आसा तेका जो आसा तेज्या सिंगल जनरेशनाचो सुद्दां क्लेम करपाक रायट आसा. जो विदाउट ट्रायबल आसा तेका 3 जनरेशनाचो आपलो फाटलो रेफरन्स जो आसा हो दाखोवचो पडटा. बट ट्रायबलाक सिंगल जनरेशनाचो दाखयलो सुद्दां आसत जाल्यारय तो क्लेम जो आसा हो फुडें व्हरता. सर्वेयर आमच्या कडेन कमी आसा ही खरी गजाल आसा. हांवें सर्वे डिपार्टमेंटाकूय सांगलां की एडिशनल सर्वेयर घेवपाक जाय. मॅक्झिमम 72 सर्वेयर आमी घेवपा खातीर एप्रूव्ह केला. स्पीकर सर बरेच जाण म्हणजे हितूल्यो हे फक्त गोंयांत ना स्पीकर सर, हे पुराय देशात आसा. सगळी कडेन ज्या ज्या जाग्यार फॉरेस्ट रायट FRCच्या हेज्या प्रमाणे सगळी कडेन क्लेम करपाक सुरू आसा. आसाम आसतले बाकीच्या सगळी कडेन म्हणजे कंपॅरिजन सगळ्यांचे फॉरेस्ट रायट्स कितले पळय न्हू हे सगळे क्लियर करीत आसा. स्पीकर सर त्यांनी म्हटलें ते बरोबर आसा. दिसाक 1 किंवा 2च क्लेम जाता कारण 10,000 जागा मेजप म्हणजे तेज्या उपरांत त्या खातीर सर्वेयर गेलो काय तो 1 किंवा 2च करपाक शकतलो. हेज्या वयर करपाकूय शकना. तेकाय तो डिले जाता. म्हणून तितूर परत मागीर ती बाउंड्रीज फॉरेस्टाची कितली तुज्यो काजी खंय आहा कितें आहा हाजेरूय एक जो आसा हो एक इशू आहा भितर. ओके तेज्या उपरांत मशीन सर्वेयरांची तेज्या खातीर एडिशनल घेवपाक लायला. ग्रामसभेक रिलॅक्सेशन दिला ते सांगलां हांवें. ओके म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो जर आमी फास्ट ट्रॅक करपाक घेतला आनी निश्चितच म्हणजे आमकां सुप्रीम कोर्टात एक्सटेंशन आमी मागतले. सुप्रीम कोर्टाचें एक्सटेंशन घेवन हे गव्हर्मेंट फॉर आसा लोकांचे रायट्स सेटल करपा खातीर. त्या खातीर आमच्या कडल्यान जी मदत करपाक जाय म्हाका दिसता FRC कमिटी जी आसा पळय न्ही ह्या FRC कमिटीनी इनिशिएटिव्स घेवचे पडटले. कारण म्हाका कांयच फायदो ना. आमी जेन्ना विलेजी खातीर काम करता म्हाका थंयसर म्हाजो जरी कारण मुळात FRC कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जी आसा पळय न्ही FRC कमिटीन जेंकां घातल्या तांकां त्या खरें म्हणजे कम्युनिटी कडेन बरेपण आसा म्हणून घातलेले. त्या गांवांत ते रावता म्हणून घातलेले. त्या गांवा खातीर काम करता म्हणून घातलेले. म्हणून तेंच्यांनी खरें पयली गजाल हांव मान्य कितें करूंक शकतलो म्हणजे गव्हर्मेंट सायडींतल्यान डिले जाला आसतलो ना न्हू. बट वेन देर इज एन इंडिव्हिज्युअल क्लेम ऑफ 9,750 ओके तेजे जर आसत जाल्यार ते आमी एटलिस्ट 3rd स्टेजीचेर जे आसा पळय न्ही रे
म्हणजे रिकमेंड 5th स्टेजीचेर पावंक जाय आसले. 5th स्टेजीचेर जर पावल्ले जाल्यार म्हणटा येताले आमी FRC ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता. त्या खातीर बाप इजोरानूय बी बरोबर सांगलें की FRCनी सारकें काम करपाक जाय, कारण FRC कॉन्स्टिट्यूट केल्या. जर ज्या ज्या जाग्यार असा FRCचो विशय आसत जाल्यार त्यो FRC रिकॉन्स्टिट्यूट करच्यो पडटल्यो आनी परत एकदा जे आसा पळय न्ही करच्यो पडटल्यो. त्या FRC रिकॉन्स्टिट्यूट करपाक जाय आसत जाल्यारूय बी तो विशय फुडें व्हरून त्यो रिकॉन्स्टिट्यूट करच्यो पडटल्यो. पण एक सांगता म्हणजे 5व्या स्टेज 10 स्टेजी आहा टोटल. 10 स्टेजी भितरल्या 5व्या स्टेजीचेर पावपाक FRC कडल्यान फास्ट ट्रॅक जावप गरजेचें आसा. स्पीकर सर, अनेक विषय मातशे 2 मिनटां म्हजे सांगलें ना ते प्रोक्लेमेशन काडिल्लें कित्याक कितें आनी कित्याक हय, प्रोक्लामेशन जें काडलेलें पळय न्हू तें तितूर मातशें परत एक्चुअली थोडीशी मिस्टेक आशिल्ली म्हणून ते परत फाटीं घेतल्यात, परत हे करतले ते. इट इज इन द इंट्रस्ट हे क्लेम करपा खातीरच प्रोक्लामेशन आशिल्लें तें. स्पीकर सर, एकच सांगूंक सोदतां. म्हजो तो प्रश्न हांव कितें म्हणटा, असलीं प्रोक्लेमेशनां जेन्ना काडटात तेन्ना गव्हर्मेंट शूड टेक केअर न्हू. हाव दे कॅन जस्ट इश्यू अ प्रोक्लेमेशन एंड देन विथड्रॉ इट बॅक. इट गव्हर्मेंट सॉरी फिगर फॉर दॅट इज वॉट आय एम सेइंग. काही आमची कमिटी आसा पळय तांकां पयलीं एक्चुअली एक्झॅक्ट ते कशें कित्याक मॅक्झिमम FRCच्या अंडर आमी 40,000 स्क्वेअर मिटर जागो दिवंक शकता. 40,000 स्क्वेअर मिटर FRCच्या अंडर मॅक्झिमम दिवंक शकता. आनी जर आमचे वायल्ड लायफ हाय तशें जाल्यार मॅक्झिमम ताजें कितें आसा त्या प्रमाणे आसता, ताका लिमीट नाशिल्लें. पूण 40,000 म्हणजे आमचे जे पळय लोकल जे एरियेचे आमचे कमिटी सगळे आशिल्ल्यो तांकां त्या टायमाचेर सारकी सांगली गेली ना. प्रत्येकान थोड्यां सांगलें 40,000 तुमकां जमीन मेळटली, तुमी बरोवन घाला. सगळ्या कडेन थोडे गांवान आसले कडेन आसा की हांवें 40 घातले, म्हाजे सपोज हांव 25,000 स्क्वेअर मिटर हांव भोगता जाल्यार हांवें 40,000 घातले कडेन आसा, तेणी ती 20 घातले तो 40 करता. अशें करून सगळें ओव्हरलॅपिंग जाल्ले कडेन आसा. सो हो विशय आसता परत एक आत्ता आमदारान जो पळय न्ही आमदारान विशय सारको सांगलो. म्हणजे आपूण भोगतालो 25,000, कोण भोगतालो 20,000, कोण 10,000. बट जेन्ना तांकां मॅसेज दिली की 40,000 मेळटली म्हणून आतां सगळ्यांनी 40,000 केल्ल्यो आसा. परत ते 40,000 मेजपाक सुरवात जाली. तेणी आतां सारकें हो विशय जो आसा तो परत एकदा आसा बरोबर तुजे. जी असली तेच्या कडेन जमीन पळय न्हू रे तितकी दिवप नाल्यार फॉरेस्टूय उरचें ना न्ही. असली ताका तितकी दिवपाक जाय. एक्झॅक्टली. म्हणजे तेजें कल्टिवेशन जितकें आसा तितकी दिवपाक जाय, तेजो रायट आसा. काही कडेन आतां फायली ज्यो घातले कडेन आसा ते ऑफिसर आमचे कन्सिडर करना एके फाटी. तो म्हणटा 40,000 तुमी घातले कडेन तुमी जायना म्हणटा ते मागीर फायलीच रिजेक्ट करपाक सोदता. तशें जावपाक जायना टोटली. ताका एक्चुअल रायट आसा तितलोच ताका दिवचो. सेम रिगार्डिंग अपॉइंटमेंट मामलेदार न्हू एक नोडल ऑफिसर जायच. कित्याक एवरी तालुका एक नोडल ऑफिसर दवरी टू जस्ट टू ट्रॅक वॉट इज गोईंग ऑन. कित्याक मामलेदार पावना. Next coordination, Honorable Member Rakesh Davdekar and Rohan Khawte. मातशें मातशें चेंज केलां तुमी आं. इंग्लीश म्हाका दिसता हें करता आसतना वेगळेंच केलां. तें मागीर आतां सारकें कराल तुमी. ड्राफ्टींग सारकें ना. Fear and apprehension in the minds of the people and the agriculturists due to the damage caused to the agriculture fields in the state due to flooding of bunds and improper infrastructure and non-maintenance and construction of bunds by the government for promoting agriculture in the state of Goa, on account of which our young youth and age-old agriculturists shy away from the carrying out the business. Agricultural crops are destroyed due to unauthorized work carried out at sluice gates and at Karamade fields. The measures the government intends to take in this regard. This actually calling attention आम्ही सगळे गोंयच्या बंद विशयी चालला. रिप्लाय पयली दी. उलय पयली दी. हांव नाल्यार वाचता जावं कॉलिंग एटेंशन 2 पेजी हांव वाचता. Last second page one. All the repairs are put up for approval. From there, the low-lying agriculture and normally below the high tide level and which are locally known as Khazan land are protected from the entry of the tidal water by an earthen bund and sluice gate and system of commonly known as the protective bund. Speaker sir, completely just the government will act as a backbone and for the economy and social upliftment of the farmer and to ensure and to strive hard to make the dream come true of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji of the double of the farmer's income by 2022.
स्वाती माशे प्रश्न एक्चुअली अग्रिकल्चर आणि वॉटर रिसोर्स अशें हातूंतल्यान येता आनी आज हांवें सकाळींच जो क्वेश्चन आसा त्याचे विशीं 14C विचारिल्लें बन्स जर ना जाल्यार अग्रिकल्चर मुखार वचूंक शकना आनी हे बन्स कित्याक मोडले ताका कारण कितें हेका विविध आसा एक म्हणजे टेनंट एसोसिएशन जे आसा तांकां रिपेर करपाक हे बन्स दिल्ले आसा पूण तांचे कडेन ते जायना जे बन्स पयलीं आशिल्ले ते उदा भितर घेवन मोडून गेले स्लुईस गेट आशिल्ल्यो त्यो मोडून गेल्यो आनी अशी परिस्थिती सगळे कडेन जाल्ली आसा आतां हे जर बंद रिपेर जालें टेनंट एसोसिएशनान तुमी दिलें त्या प्रमाणे तें जावचें ना तुमकां जर खरेंच अग्रिकल्चर तयार करपाक जाय आनी परत लोक अग्रिकल्चरान वचपाक जाय जाल्यार तुमी इमिजिएट हाजेर डिसिजन घेवचें पडटलें की हे बंद तुमी परत बांदतले कशें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा कडेन इतलो पयसो आसा ना अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटा सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट आसा तांचे कडेन इतलो पयसो आसा ना टेनंट एसोसिएशना कडेन इतलो पयसो आसा ना आनी त्या खातीरूच इंडियन वॉटरवेज हो एग्रीमेंट केल्लो इंडियन वॉटरवेज एग्रीमेंट करपा फाटलो उद्देश कितें आशिल्लो तातूंत भितर मागीर वेगळे वेगळे विशय जायत गेले कारण हे जवळ जवळ 1300 किलोमिटरचो जर बंद बांदतलो दोनूय सायडीन ते एकाच सायडीन न्हय खंय खंय दोनूय सायडीन आसा तुमच्या हातूंत तर दोनूय लागता आनी हे सगळें करतलो जाल्यार ताका पयशे जाय आनी हे पयशे हाडटलो जाल्यार कितें तरी गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाक जाय बाबा इंडियन वॉटरवेज हे काम जावं शकता काय कितें करूं शकता काय कितें तातूंतल्यान आमकां हे पयशे मेळूंक शकता काय कितें हे सगळें केले शिवाय आत्मनिर्भर भारत जावचो ना आत्मनिर्भर भारत जर जातलो आसत जाल्यार आमकां हे पयलीं करपाक जाय ते तुमी कशें करतले हे म्हाका सांगा पयलीं मागीर फुडलें विचारता तुमी सगळ्यांनी वांगडाच उलयले जाल्यार बरें जातलें नाजाल्यार ते पूण आनिकूय क्वेश्चन आपोआप रेज जातले तुमी स्पीकर सर तुम्ही जो पयलो विशय तशें जर म्हणत जाल्यार इट इज in the year 1964 the Agriculture Tenancy Act came into the force under the Tenancy Act and the joint responsibility of the tenant rule were made म्हणजे जे टेनंट आनी सरकार हांच्या मदीं आनी तेन्ना म्हाका दिसता कितें तरी थोडी अमावंट सरकार दितालो थोडी अमावंट ते घालताले आनी मामलेदाराच्या ऑब्जर्वेशनाच्या सकयल ते बांदले वताले बट तांच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे कालांतरान हे जे टेनंट आसात हे टेनंट स्पीकर सर थोडे एक्सपायर्ड जाले ते टेनंटूच ना हे शेत करपूय तांकां परवडना जालें म्हटल्या उपरांत मेन कशें जालां तर भितरले अर्दे टेनंट वयर गेले भितरले थोडेच जाण 4-5 जाण कोण उरल्या हांकां शेत एफोर्डेबल नसल्या कारणान बऱ्याच जाणांनी ती शेतां जी आसा ही नुस्तें पिकोवपा खातीर तेंच्यांनी कन्वर्ट केली उदक भितर घेवपाक लागले भायर घेवपाक लागले हो प्रकार थोडे कडेन जाता थोडे कडेन हांव म्हणना बट तेच मॅनेज करपाक लागले आनी हाजो एट प्रेजेंटच्या स्थितीत हे जर पळयत जाल्यार तुम्ही रायटली सांगला की इतके व्हडले बांद सगळे सरकारा कडेन बांदप तशें कठीण आसा तुम्ही जो एक इथं इंडियन वॉटरवेज जो सांगला हो म्हाज्या लक्षांत नाशिल्लो हांव पळयता कितें आहा तो फुडलें जाय जाल्यार विचार हांव तेजेर उलयता ते मातशें जे आन्सर मेळ्ळा ताजेर बरें आसा पूण एक गजाल हांगा नोंद करता ऑल कोस्टल रोडान जाताले पळया ऑल अलोंग द रिवर द रोड्स जाय तुमचें ट्युरिजमूय वाडटलें आनी हेंय जातलें आनी जे उदक कित्याक घेताले पयलीं उदक कोस्टल रोडान जाताले तातूंतल्यान घेवपाक मेळटाले पळया कोस्टल रोड म्हणून नवें हें चालू जालां आतां दुसरी गजाल तुमी उदक घेता म्हणटा पळय उदक कित्याक लागून भितर घेताले खबर आसा खाणें करपाक उदक घेनाशिल्ले दर 11 वर्सांनी ही शेतां बुडयताले ही बुडयताले कित्याक तातूंत कोंगो म्हणून जीव जातालो कोंगो म्हणून आमी आजून मडकय दर 11 वर्सांनी शेत अंदूक बुडयलां कारण ते बुडोवचेच पडटा नाजाल्यार तो कोंगो जो जीव आसता पळय तो मरना तो खारें उदक भितर घेतले नंतर तो मरता आनी ताका दुसरें हेंय आसा बी कोरगूट हेका विचार कोरगूट म्हणून बी आसा ते स्पेसिफीक त्याच शेतांनी वापरता आनी तेच भात आमी काडटा
आतां हे सगळें जर करतलो तुमकां हांव एकूच हें दिता, आमची दुर्बाट टू उणीर म्हणजे आडपय आगापूर अशें सादारण 4.5 किलोमिटर पयलीं शेतां काडटाले. आज कांयच ना थंय, 1-2-500 मिटर बी कितें लेवल आसा, सगळो बांद गेला आनी भितर जाल्या तेफळेचीं झाडां आनी मॅनग्रूव्ज जाल्या. आनी हे मॅनग्रूव्ज जर वतले आनी जाल्यार ताका परमनंट सोल्युशन कितें जाय, आनी परमनंट सोल्युशन वील नॉट बी बंद मेंटेन करपा जावचें ना. इट वील बी अ रोड जाता जर बाय कोस्टल हेतूंतल्यान तशें प्लॅनिंग करून आनी थोडे बंद अशें करून जर कितें केलें तुमी जाल्यार मुखार ही शेतां वतलीं. त्या नंतर खाणी करपाचें जाल्यार तें डिसिजन घेया, कारण खाणी केल्या नंतर आनी एक प्रॉब्लेम जाता. बांद जे आसता पळय भितरले बांद, ताजेर माड जे आसता ते टोटल तांचें पीक वता. माडा त्या वर्सा 2 वर्सां मागीर आनी पीक मेळना, कारण ते खारें उदक मुळां लागलें माडाच्या की तो जीव सोडटा. अशी परिस्थिती निर्माण जाता आनी त्या खातीर अग्रिकल्चरिस्ट तातूंत वचप हें सामकें डिफिकल्ट जालां. आनी त्या खातीर परमनंट सोल्युशन हें म्हाका खबर आसा, तुमी म्हणटले आतां 50 वर्सांनी तूं हें उलयता म्हणटले, पूण तशें न्हय. खंय ना खंय इल्लें इल्लें करून आमी करपाक जाय. सो स्टेप बाय स्टेप तुमी हें करचें आनी मुखार सरचें अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीरूच हो प्रश्न मुद्दाम हांवें मांडला. स्पीकर सर, हो विशय कॉलिंग अटेन्शनाचो जॉयंटली आमी दोगांनी घाला. बाब सुदीन देवळीकरान एक बाजू मांडली. आता दुसरी बाजू महत्वाची आसा, विच एक्चुअली द कॉलिंग अटेन्शन इज बीइंग रिप्लायड बाय supposed to be replied by WID department. I would request Honorable CM, काल बाब पांडुरंग मडकेकारान जेन्ना सुद्दां हो टॉपिक घेतिल्लो तेन्ना एग्रीकल्चर नाल्यार WID उलयता पळय, रेव्हेन्यू लागता, WID लागता, एग्रीकल्चरूय लागता, तिनूय डिपार्टमेंट लागता. नवो एक आयला CRZ, 4 डिपार्टमेंटां लागता. आतां स्पीकर सर प्रश्न खंय येता, वॉट माय कलीग इज सेइंग इज बांद फुट्टा कितें जाता, रस्तो येवंक जाय, ही इज टॉकिंग अबाउट द प्लॅन्स अहेड. आमची आयची वास्तुस्थिती कितें? I would like to differ from what Honorable CM was saying. Joint responsibility of tenants, speakers per तो एक्टा प्रमाणे tenants मेल्ल्या खातीर tenant association defunct जाल्ले. ते रिवायव करपाक बाब दयानंद सोपटेन तेन्ना इंट्रस्ट घेतिल्लो आनी ही केम विथ अ पर्टिक्युलर थिंग कितें करूया काय म्हणून. तेन्ना आमी हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना वी रिअलायन द होल थिंग एंड फ्रेम rules under this act which said कि the sons and daughters of the tenant can become tenants in the same association, but voting right will be with one person म्हणून. So we cleared that particular part. No, I'll finish. So we did that part. कित्याक केल्लें स्पीकर सर, tenant association समज सारकें ना जाल्यार बांद सांबाळप जायना. आतां हें करता आसतना स्पीकर सर एक बाजू जाली. आतां मेन इम्पॉर्टंट कितें येता, मानशेकार येता. मानस घेवपाक जे ऑक्शन जाता थंयच्यान सगळें सुरू स्पीकर सर. आतां एक वाटेन शेतकरी वर्ग आमचे कश्टकरी समाज जे शेतां रोयतात तांकां दीस रात कश्ट काडून आयच्या हातूंत सुद्दां कोवीड परिस्थिती जाता आनी खूब त्रास काडले. हांव एक ल्हानशें एग्जाम्पल दिता. लास्ट 15 दीस म्हयनोभर आमच्या स्वता साल्वादोर दिमून गांवांत जाल्ली गोश्ट. 4 मानस स्पीकर सर शेरुला शेतकरी कमिटी टेनंट एसोसिएशन आसा, तांणी ऑक्शन काडून दिल्लें. तें ऑक्शन जून 2020 सोंपलें विथ अ थिंग की बांद सेफ ना म्हणून. आमच्याच काळा वेळार स्पीकर सर हांवें सुरू केल्ले सेफ्टी बांद रिपोर्ट्स. एखादी लिबरेशना मागीर पयले फावटी आमी सुरू कित्याक केलें की जे बांद सेफ ना ते ऑक्शन करनाका, जे बांद सेफ ना ते पयलीं दुरुस्ती करात, जे बांद सेफ आसा ते ऑक्शन करात, थंय मानशे ऑक्शन करा म्हणून. दिस इज द थिंग विच वी गेव दॅट टायम. ताज्या मागीर स्पीकर सर दीस सेरुला शेतकरी कमिटी वॉज गिवन टायम टू रिपेर. जुनान दिल्ली गोश्ट तांणी काम केलें ना. पयर तांणी उदक सोडलें. आतां आमचे बारीक बारीक लोक कोणे भेंडे लायिल्ले, कोणे अळसाणे लायिल्ले, बाकीच्यो भाजयो लायिल्ल्यो. स्पीकर सर हांणी उदक जें सोडलें स्वता 4-5 जाणां नुस्त्या खातीर, तांच्या स्वार्था खातीर फूल गांव अर्दो बुडलो. किटला बुडले, धनवाडा बुडलो, सालय बुडले, ही शेतांत बुडलीं. शेवटी शेतकरी पोटतिडकीन थंय आयले स्पीकर सर. आमकांय आपयले, हांवूय गेलो पळोवपाक कितें जाला काय म्हणून. पयल्या अक्षरशा तूं माय करून ते काडूंक सोदताले. पुलिसेक आपयलो, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे एक आपयलो, ऑन सायट व्हेरिफिकेशन केलें आनी शेतकरी कमिटीक तांकां कंपेन्सेशन पे करूंक लायलें.
समज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन गेले अंडर शेतकरी आधार निधी 2000 2500 रुपया येता. स्पीकर सर खंयच्या जमान्यान आसा आमी? आज साध्या हॉटेलांत जेवपाक गेलो जाल्यार 5000 बिल येता. 2-2.5 ते शेतकऱ्याक तूं दिता येता व्हडलें शेत खाणीभर शेत केल्लें कंपेन्सेशन 2.5 दिता. सो कितें जाता स्पीकर सर, हेवटेन आमी एग्रीकल्चर वाडोवंक सोदता, आत्मनिर्भर गोंय करपाक, स्वयंपूर्ण गोंय करपाक विचार बरे आसात. पूण करतले जाल्यार ह्यो तुटी कोण करतलो? ताज्या खातीर स्पीकर सर रेव्हेन्यू मिनिस्टराच्या नजरेक हाडली, WID मिनिस्टराच्या नजरेक हाडली, CMच्या नजरेक हाडली. तशीच आनी एक सांपॉल कातर आनी एक मानस स्पीकर सर ताजेच कुशीकची एग्जाम्पल दिता तुका. जून 2020 रेव्हेन्यू मिनिस्टराक बरयलें हांवें की मातशें एक्शन घे, कित्याक हांगा चल्ला तें ना आशिल्लें चल्ला म्हणून. मामलेदारा कडेन उलयलें, आज पर्यंत स्पीकर सर एक्शन जायना. वारंवार ते कान ओपन करतात, उदक सोडटात आनी शेतां बुडटात. तो शेतीकरी जे शेती करूंक सोदता ते खंयच्या भावनेन शेती करतले? आमचे जवळ जवळ परवरच्या भागांत 1,500 शेतकरी आसा. जे ह्या भागान आसा 500 शेतकरी सगळ्यांक इफेक्ट जाले. तांणी थ्रू तलाटी आज कंपेन्सेशन मागला, तांची नांवां सगळे डिटेल्स दिवन. आज पर्यंत जायना, एक्शनूय जायना. पयर ताका आनी धाडस जाता स्पीकर सर परत नुस्तें ओडपाक. म्हणजे इमॅजिन द गट्स की वी आस्क पुलीस मशिनरी टू कीप पेट्रोलिंग सो दॅट दिस थिंग्स डू नॉट हॅपन. वी आस्क AK टू ओवरसी की रिपेर केल्या शिवाय कांयच करनाका. हे सगळें केन्ना स्पीकर सर? जेन्ना तांकां ऑप्शन दिवंकूच ना. सो पयलें म्हणल्यार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान शूड हॅव पुट अ एडमिनिस्ट्रेटर ऑर समबडी एंड टेकन दोज पर्टिक्युलर थिंग इन देअर स्ट्रायड. तांच्या हातान घेवंक जाय आशिल्ली जबाबदारी, तांणी घेवंक जाय आशिल्ली, मामलेदारान भितर येवंक जाय आशिल्लें. कोणूच आयलो ना. कित्याक घेवना स्पीकर सर? आनी ताज्या खातीर स्पीकर सर जेन्ना ह्या गजाल्यो जायना, which Honorable CM will have to tell us what will be done on this type of issues. A very serious concern of agriculture जे शेतकरी आसा. हांवें आज परवरच्या भागाचो एग्जाम्पल दिला. असोच काणकोणचे आनी पेडणे आय एम 100% शुअर स्पीकर सर असले विशय गांवांनी आसतलेच. आनी सेफ्टी समज बांद ना, ऑक्शन ना जाल्यार आमी करता कितें? रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या कायद्या प्रमाणे 15 डिसेंबर पर्यंत ऑक्शन जावचें पडटा. जालें ना मामलेदारान ओवरलूक करचें पडटा. हांगा मामलेदारूय पळयना, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटूय पळयना, एग्रीकल्चरूय कळना, पळोवपाचें कोणें स्पीकर सर? आनी पुलिसेक सांगलें, म्हाका कळिल्ल्या प्रमाणे तर एक पिशवी नुस्त्याची पावली की पुलिसूय चल्लो म्हणून थंयच्यान. ताच्या खातीर स्पीकर सर एक विशय आसा की इफ वी वॉन्ट टू सॉर्ट दीस आउट एंड वी आर सिरियस बाय कॉलिंग अटेन्शन, देन द ऑनरेबल CM जो म्हणटा की आपूण एक्शन घेतलो जाल्यार ताणें एक्शन ह्या एग्जाम्पल्साचेर घेवन दाखोवचें. कंपेन्सेशन हॅज टू बी पेड बाय द कमिटी. सरकार कितें दिता तें दिवचेंच, पूण कमिटीन दिवचें पडटलें. कित्याक ह्या कमिटीच्या स्वार्थान आज शेतां वाट लायिल्लीं आसा स्पीकर सर. त्या खातीर तो एक भाग येता. दुसरो भाग स्पीकर सर इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स चालू आसा, हायवेची इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स. हे पळय स्पीकर सर, ह्या हायवेची कामां, शेत खंय, ड्रेन खंय, सोडप खंय आनी उदक वता खंय. हे नॅशनल हायवेची कामां, उदक जे वचपा जाय आशिल्लें तें उदक सगळें उरलें. कित्याक उदक वचपा जाय आशिल्लें हांगा आसा वणत, पायप मारले हांगा. आमी पायपूय नाका, आमी कलवट मारून सांगिल्लें कित्याक पायपान भितर घुसतकर पायप ब्लॉक जातात म्हणून. तें आयकुना. हातून अर्दी वाडे खऱ्या सायडीची शेतां वाट लागपाक लागली स्पीकर सर. आज हायवेचो कॉन्ट्रॅक्टर आयकूंक सोदना, हेवटेन मानशेकार जाय ते करूंक सोदता, टेनंट एसोसिएशन आयकूंक सोदना. तातून एक जाता स्पीकर सर की जे आमी म्हणूंक सोदता की डॅमेज कॉस्ट टू एग्रीकल्चरल फिल्ड्स हाजी जबाबदारी सरकारान घेवची पडटा. शेतकरी आधार निधी परत तुमी येवजून परत सारकें कितें कंपेन्सेशन आसा तें दिवचें पडटा विदीन अ टायम फ्रेम. सबसिडी भशेन न्हय 1 वर्स रावपाक. तशेंच स्पीकर सर डॅमेज ऑफ क्रॉप्स जाले ताका आज कितें जाला? सबसिडी इज नॉट ओन्ली फॉर खारसाण लागल्या म्हणून. आतां नेक्स्ट 3 वर्सां तर कांयच उत्पन्न येवचें ना, कित्याक जमीनूच सगळी खारी जाली, कांयच जावचें ना. तो म्हणटलो कोरमुट लाय म्हणून, कोरमुट लागचें ना थंय. हांव स्वता शेतान वचून पळोवन भायर सरला स्पीकर सर. ताज्या खातीर आय वूड एक्सपेक्ट द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट एंड ऑनरेबल CM टू एक्ट ऑन these 2 examples immediately before this calling attention completes. कित्याक ह्यो केसी तांचे कडेन नोंद केल्ल्यो आसा. ही एग्जाम्पलूच आमी सगळ्या कडेन दिल्लें आसा. आनी टेनंट एसोसिएशन रिवायव करपाक जाय स्पीकर सर जाल्यार मामलेदारान अनलेस यू हॅव अ डेडिकेटेड जॉयंट मामलेदार ऑर समबडी हू ओवरलुक्स दीस एसोसिएशन्स. कित्याक एक तालुकान जवळ जवळ 15 20 टेनंट एसोसिएशन्स असतात. तांची कारवाई न केली, तांकां समज फंक्शनल दवरतले जाल्यार यू नीड टू कीप अ प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी बोथ सायड्स. ती समज जायना ही परिस्थिती. आनी शेवटी कितें
बांद करून घेवपाक लकीली फॉर मी आय मूव 2 proposals थ्रू सॉयल कन्झर्वेशन आनी लांबचे लांब आमी बांद करून घेतलो. ताजे खातीर ह्या सांपोल कातोर जावं सालय खाजन जावं आमी बांद बांदून घेतले. खुबश्या जाग्यार अशें आसा जे बाब पांडुरंग मडकयकारान काल सांगलें बरोच व्हडलो इट मायट बी द लॉंगेस्ट इन गोवा. ती करपाची जबाबदारी कोणाची? हाऊ डू वी डू इट? बिकॉज डेफिनेटली देर लॉट ऑफ मनी रिक्वायर्ड. शेतकरी जी टेनंट एसोसिएशन आसा तांचे कडेन पयशे ना अशें नासता, तांचे कडेन पयशे आसता आनी तांणी जबाबदारी तितलीच तांचेर आमकां घालची पडटली इफ दे वॉन्ट टू ऑक्शन एंड गीव मानशो आउट. ना जाल्यार दॅट मनी वीच इज कलेक्टेड बाय देम शूड बी डेपॉझिटेड इन द रेव्हेन्यू ट्रेजरी सो दॅट गव्हर्मेंट गेट्स द मनी एंड गव्हर्मेंट ओवरलुक्स द बांद. खंय तरी तुम्ही सिस्टम काडची पडटली की ते ऑक्शन करता आनी पयशे घेता. बांद फोडटकर सरकार सोदता, सरकारा कडेन समज तिजोरीन पयशे ना तितले शेतकरी काबार. आत्मनिर्भर आनी खंय स्पिकर सर ताचे खातीर ऑनरेबल सीएमान म्हाका दिसता ह्या मुद्द्याचेर इफ रिक्वायर्ड ही नीड्स टू कॉल फॉर इमिजिएट मीटिंग ऑन दीस पोस्ट असेंब्ली. वी हॅव एक्झाम्पल्स, वी हॅव रिझन्स, वी हॅव सीन आवर पीपल. जे लोक आज शेती करता स्पिकर सर 22 वर्साच्यान 80 वर्सां पर्यंत करतात. 22 year old कमिंग इज अ व्हेरी गुड इंडिकेटर की भुरगो भितर सरला. 80 year old अजून करता म्हणजे तो कष्टकरी करून ह्या एजीर पावला, तो अजून करता की ताका तें एक व्यसन जाल्लें आसा शेती करप म्हणजे. ताका शेतान गेल्या शिवाय ताका न्हीद पडना, ताका जेवण पोटान वचना, त्या खातीर तो शेतान वता. आनी त्या टायमार समज आमी ह्या लेवलाच्या शेतकऱ्यांक समज आमी सपोर्ट करूंक पावना जाल्यार स्पिकर सर आमकां स्वता अनाउन्समेंट्स ऑफ आत्मनिर्भर गोंय और स्वयंपूर्ण गोंय म्हणपाचो खंयचोच हक्क ना. वी नीड टू एन्श्युअर वी आर एट ग्रासरूट आनी त्या ग्रासरूटार करतले जाल्यार ऑनरेबल सीएमान रेव्हेन्यू, एग्रीकल्चर आनी WRD डिपार्टमेंटाक आसतना जे कन्सर्न MLAs like us are there, Abab Sudin Davdekar is there, who want to constructively work towards this to actually see की कष्टकरी समाजाक खरो न्याय मेळटा आनी शेती आमी वाडोवंक शकता गोंयांत, जाल्यार ताणें मिटींग मागून करचें पडटलें. आनी असल्या एसोसिएशनाचेर ताबडतोब रेव्हेन्यू मिनिस्टर एक्शन घेतलो हाजे कमिटमेंट म्हाका आज जाय स्पिकर सर. आनी हातून फुडें वता आसतना लेट ऑनरेबल CM रिप्लाय, देन आय विल हॅव सम फ्यू क्वेश्चन्स फॉर हिम टू आस्क, फॉर मी टू आस्क हिम. बांद म्हणते one more reason बांद वचपाक is sand extraction. Sand extraction लागून सगळे बांद एक्सटिंक्ट जावपा पावले स्पिकर सर. आनी बांद इतली डॅमेज जालो आहाय की फॉरगेट द बेसमेंट, तो बांदा फकत बेस्तो आहा. आतां इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगे शेत आजून देखून रोयते. 3 बांद आमी सॉयल कन्झर्वेशनाचे बांदले. आमगे आनी 2 उरले, 2-3 उरले आनी क्वायट अ बिग डिस्टन्स. आतां यू हॅव डन अ सर्वे, WRD रिसोर्सीस, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट हॅज डन अ सर्वे. They have seen which band is in, I think let the WRD minister also tell what is the position of exact band in survey kele. How many bands they have surveyed you would like to know. And in that how many you noticed were having excess amount of damage. In the sense that पयली जे गेलो आहाय ते पयली बांदपा जाय, बट कोण पड बांदपा आहाय शेत रोयताय ते पयली बांदे, कोण पड शेत रोयना तींक पयली बांदपाक गरज ना. आतां जशें बाब धवलेकर म्हणटालो दॅट मॅनग्रोव येयले तितून. सो मुगे कितें रिक्वेस्ट दॅट जे बांद आतां 1 सेकंड अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर प्रायोरिटी आमकां पयली ती कोण शेत रोयताय तांकां. सेकंड थिंग हे बांद पड हे पड एसोसिएशन पड आहाय, एसोसिएशन्स सगळे एसोसिएशन वायट ना म्हण अशें आसना, थोडे बरे आहाय. आतां वायट ना न्ही, वायट आसा, वायट आहाय, सगळे वायट न्हय, सगळे वायट. थोडे बरे आहाय. सम पीपल आर डुईंग वर्क, नो डाउट अबाउट इट, बट यू हॅव टू तेंगेले मामलादार हॅज टू ऑडिट them well, has to see that they are working well. Mamladar is in charge of them. All those things have to be put in order. The elections have to be conducted. Not only the elections, their book of accounts, everything has to be checked. Now, for example, in our constituency, third band aaye the amge bank an lagun tenge paise adukon ulle. Now, all this relief has to be given to see that amge shet rohit I think pay attention to people who are having that. Atpode sand extraction atpode kon karon ditalo kiten kotle tenge side designated places hai where there is no damage to the band. And yes, Harikon, I expect an assurance from you that all these factors will be looked after. We got a nice opportunity to speak on this because it is very, very important. It is agriculture, but always remember, and one more most important, after Madai, after this diversion of Madai,
कोरगूट म्हणते शेत पडे आहा ते आमकां सगळ्या रोवपा पडटलें नाल्यार आमी उपास पडले प्रॉब्लेम जातालो हें पड कोरगूट पड म्हणटा वाशरा एक मिनिट कोरगूट अर्जत कर्जत कोरगूट एक मिनिट हें पडे बी आहा ते आमकां घान तें रोयच पडटलें कित्याक आमकां वी आर अंडर सॅलिनिटेड बिकॉज ऑफ माते. Now, if this we don't pay, all these attentions we don't pay, we will be in more trouble than what it is. And one more important factor, Port Act and to get nationalization of rivers. Nationalization of river achir, udo with things on the where the water reaches, it is the flow of the water, sea water reaches, is area under your river nationalization, where we have no powers. Ing ullekh zali, assembly discussion zale, speaker sir discussion zala ki that we will ask powers, give it to captain of ports, and kai power nahi. A best tu em podi kit getlo ha, and it just no powers. Even now the Port Act chairperson, same powers dilai, sweeping powers. I'll tell you, even if you want to build a band and if you want to repair the band, you will have to take their permission. Ejamokar, and to get per khazana hai thi, and per to get chief minister. It's not so simple. It's not so simple. It is in the act. It is central actor chair. You cannot overlap your act. So this will be the problem in future. Anyway, we want an assurance, one, that you will take steps to protect right to the center that these are the situation, and that you will get an assurance from the center that it will be protected. Second, as far as the bonds are concerned, you will identify the bonds which require priority as far as those who are controlled. Third, जे कोण आतां एसोसिएशन आहाय तेंगे सगळे ऑडिट जातले सॉल्व चेक जातले आनी तेंकां आनी फ्रॉड करून दिवपा नाय कित्याक जाण तूं हे बांद पडे एक बांद पडे फ्रॉड जायन वयतलो तो रिपेर करून जावपा ना. So all these 3 steps which I have laid out, I want an assurance from you that you will put it in order. See, there are 3 departments. Revenue will be affected, WRD will be affected, and you will be affected, Speaker sir. अशें मातशें हांव आनी एक नोंद करता हांगा व्हेरी इम्पॉर्टंट एकूच मिनीट आनी अंदू 17 जानेवारी पयर हायटायड इतलो रायज जालो की नेवरा ह्या भागांत a surgical tidal flow entered a house and compounds of few other houses at Neura as the influx of saline water increased at a high tide due to a broken sluice gate at Manur. Of course, ते सगळे गेल्ले आसा माडूर म्हणटा तेवटेन आनी काल ताणें सांगलां आमच्या मडकयकारान हांगा पयलीं मोठ्या प्रमाणात शेतवड जाताली लोक गोंयच्यान थंय रोवपाक वताले संबंद गोंयचे लोक आज ते बंद जाला ह्यो स्लुईस गेटी आसा उदा भितर घेता तो पर्यंत बरें आसा पूण हाजो इन कोर्स ऑफ इयर्स म्हणटा तशें इफेक्ट कितें जातलो हें आमी पळोवपाची आतां गरज आसा. तो जरी म्हटलो इंडियन वॉटरवेज आमकां पावर ना पूण ते करून घेवं येता जाय जाल्यार एक्ट इज समथींग आनी पावर आतां सुद्दां हो एक्ट जो आतां फॉरेस्ट एक्ट केल्लो तो UPA गव्हर्मेंट आसतना केल्लो तुमी पळोवना तें 2006 कितें तातूंत चेंजीसूय जाय एमेंड करपाक जाय जाल्यार करपाक जाता न्ही. एमेंडमेंट हो प्रत्येक एक्टांत पॉसिबल आनी त्या खातीर तें आमकां कशें टुरिजम एक्टिविटीज आमचे वाडूंक शकता ऑल अलोंग द कोस्टल जर आमी कितें करत जाल्यार टुरिजम एक्टिविटीज भरपूर जावंक शकता. ह्यो सगळे सारासार विचार करून आमी वॉट इज द बेस्ट फॉर गोवा हें पळोवचें पडटलें आनी त्या खातीर हो प्रश्न. एनटीसी इरोजन म्हटल्यार पळय बांदाचो इश्यू चलतालो रेजिनाल्ड बाब म्हणलो एनटीसी इरोजन वॉल्स आनी सी इरोजन जाता. आतां हेज्या संदर्भान आमी ऑलरेडी WRD मिनिस्टराक लास्ट जेन्ना एक तुफान जालें वादळ जालें आनी WRD मिनिस्टराक हांवें सांगून तेंचो प्रिंसिपल इंजिनियर चीफ इंजिनियर सगळ्यांक थंयसर ऑन सायट येयले कोको बीच नेरूल एरियेन. आदी नेरूल कोको बीच म्हणना फुडें इट इज ऑन द वर्ल्ड मॅप आनी कोको बीचार लोक मुद्दम बोट रायड्स आनी सगळे बनाना रायड्स करपाक कोको बीचार येताले आनी कोको बीच यू कूड वॉक एट द डिस्टन्स ऑफ 50 मिटर्स मागीर तुका उदक मेळटालें. सो इट वॉज अ बीग स्ट्रेच ऑफ अ बीच वास्ट विड्थ बरी आसली बिचाक आनी स्ट्रेचूय बरो आसलो. आयज कोको बीचाची जर हालत पळयत जाल्यार बिकॉज ऑफ द सॉयल इरोजन कोको बीच जस्ट 10 मिटर्स आतां 5 मिटर्स उदक पावता आनी जेन्ना वादळ जाता जेन्ना तुफान जाता पळय तेन्ना तें उदक क्रॉसीस इंटू द फिल्ड्स. आयज ते शेतकऱ्यांक सगळ्यांक भंय पडलेलो आसा
आणि आमी लास्ट म्हाका दिसता एक वर्स लास्ट जून मे जून असो जेन्ना तुफान जालें तेन्ना उदक क्रॉस ओवर जावन शेतांनी भितर उदक पावलें. प्रत्येक शेतकाऱ्यान थंयसर आपलो एक एंग्जायटी व्यक्त केली आणि आमी मिनिस्टराचे नदरेक हाडले. फ्रॉम द सायट आय कॉल्ड द मिनिस्टर, WRD मिनिस्टर, सगळे तेजे ऑफिसर्स थंयसर येयले आणि ते नोटिस्ड इट. तेंच्यांनी हो मॅटर दे टूक अप द मॅटर टू द सेंट्रल वॉटर अँड पॉवर रिसर्च ऑर्गनायझेशन CWPRS ह्या ऑर्गनायझेशन सेंट्रली ऑर्गनायझेशन आहे आणि त्या ऑर्गनायझेशन स्टडी करून तेंच्यांनी आपलो से धाडलो की इमिजिएटली जाता तितले बेगीन हे बांदून घेवपाक जाय म्हणून. आणि म्हाका दिसता हेजेर एस्टिमेटूय रेडी जाल्लो आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हो एस्टिमेट बेगीन टेंडर करून बिफोर नेक्स्ट रेन्स समथींग हॅज टू बी डन. नाल्यार हे जे उदक आसा पळय तेच्या फाटल्यान सगळीं शेतां आसा आणि नेरूल 2 क्रॉप्स काडटा. पयलीं पॅडी काडटा आणि तेच्या नंतर मागीर अळसाणो आणि बाकीचे भाजयेचें पीक काडटा. आतां हे उदक जर क्रॉस ओवर जावन जर बीच नश्ट जालो आणि ह्या बिचाचें उदक जर फाटल्यान पावलें जाल्यार बोटीक आमकां थंय फाटल्यान रोड आसा पळय ह्या रोडा कडल्यान नियरली 500-600 मिटर्स भितर उदक सरतलें आणि 500-600 मिटर फाटल्यान आमकां बोटींग व्हरची पडटली. म्हणजे बोट रायड्स एक्चुअली विल स्टार्ट 500-600 मिटर्स बियॉन्ड. आतां हे करपाक जाय. आतांची सद्याची परिस्थिती थंय अशी आसा की बीच थंयसर नामशेष उरलेलो आसा आणि जे नाल्लाज आसा आणि थंयसर आमी ब्रीज बांदलेले आसा आमच्या नुस्तेकारांक वचून थंयसर बोटीचें उदक हाडपाक नुस्तें हाडपाक. हे नाल्लान भितर सगळें आतां उदक भितर सरता आणि सगळी खारोण प्रत्येक शेतकाऱ्याक आतां आयज जाणवता. हे सुद्दां लास्ट आमी ऑफिसरांक व्हरून ते दाखयलेले आसा. ताका लागून हांव मागता की लास्ट तुमी एस्टिमेट केल्लो आसा ऑनरेबल मिनिस्टर, हेजेर इमिजिएटली जाता तितले बेगीन हेजेर उपाय योजना तुमी करच्यो. तशेंच अंडर सॉयल कन्जर्वेशनाचे अंडर आमी एक 3 मानसो बांदपाक घेतल्या. तितूनय म्हाका दिसता खंय तरी CRZचो इन्वॉल्वमेंट आतां न्यू CRZचे ते लागता. मानसो कंप्लीट मोडोन थंयसर कांयच ना, एंटायर पिल्यान शेतां बुडोन उरता. तेन्ना ही शेतांचे बेगीन जाता तितले बेगीन थंयसर उपाय योजना करपाची गरज आसा. तशेंच काही वर्सां पयलीं अरावंड 40 lakhs सँक्शन जालेले आणि आत्तां रजनल बाब म्हणटा ताका कोण सांगलें की कुल्ल्यो बांद फोडटा काय म्हणून. एक्चुअली कितें जालें, हे 40 lakhs गव्हर्मेंटा कडल्यान घेतले आणि थंयसर कोण कॉन्ट्रॅक्टरान फक्त माती डंप केली. ऑल अलोंग द बांद फक्त माती डंप करीत करीत तेणी ते 40 lakhs आपूण घेतले कॉन्ट्रॅक्टरान. एक्चुअल टेक्निकली जर ते काम करूं वचात जाल्यार ते कुल्ली खंय ह्या एरियन ह्या वन सायड ऑफ द बांद पकरता आणि फ्रॉम द अदर सायड ऑफ द बांद कुल्ली भायर सरता आणि तो बांद फोडटा. ते मदीं ताका सिमेंट वॉल नाल्यार कितें प्लास्टीक अशें कितें घालपाची एक प्रक्रिया आसा. म्हाका दिसता ते मदीं थंय घालून तो बांद तो सेफ उरता. म्हणजे ती उदक क्रॉस जायना, एका वाटेचें उदक दुसऱ्या वाटेन क्रॉस जायना, हेजेर काम करपाची गरज आसा. तर नेरूल सिकेरे सायडीन कंप्लीट फ्रॉम सिकेरे जो क्रीक लागता, नेरूल जो क्रीक लागता, दर्या लागता, तो दर्याची शेतां सगळी पिड्यार जाल्ली आसा. नेरूल सगळी दर्या वाटेन शेतां सगळी पिड्यार जाल्ली आसा. तशेंच आमचे सी रोजनाक लागून रेज मागूस कंप्लीट अलोंग द फोर्ट, रेज मागूस फोर्ट ही सायडूय कंप्लीट धडा सगळी पिड्यार जाल्ली आसा. आणि पिलेन एरिया हॅव सबमर्ज्ड, समटायम्स सबमर्जेस अंडर द वॉटर. कंप्लीट शेतावळ सगळी पिड्यार जाल्ली आसा. ताका लागून हांव मागता जेन्ना हो इशू रेज केला तेन्ना ही सगळी इमिजिएटली हेजेर इन्स्पेक्शन जाल्ली आसा, वेळोवेळ इन्स्पेक्शन जाल्या, पण आजून कॉन्क्रीट काम अशें थंयसर जावंक ना. ताका लागून एक काम एस्टिमेटूय जाल्लो आसा. सेंट्रल ऑर्गनायझेशनान थंयसर येवन पळयल्लेलें आसा, इन्स्पेक्ट केल्ल्या सायट. ताका लागून हांव मागता की जाता तितले बेगीन एक काम करचें म्हणून. पण काम जावपाक जाय. नाल्यार शेतां जी आमी म्हणटा पळय स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा पळय, आत्मनिर्भर गोंय, ते संकल्पना कंप्लीट जायना अनलेस. आणि ह्या वर्सा कितें जालां, सगळे शेतकार फुडें सरल्या शेतां करपाक. रिप्लाय उलय बरें. कोण आहे? माझं सिल्वेर. स्पीकर सर, तू मदीं भायर गेलो मरे. तू म्हणटा उदो भायर गेलो. उलयतो तिथं पळय, उलय. नांव आसा मरे तुजें, बस. स्पीकर सर, हे म्हाज्या सांतांद्रे मतदारसंघांत खूब एरिया काजन लँड आसात, शेतकार आसात. आगासाय, मेरकोरी, नेवरा, आजोसी, दोंगरी जावं कारांबोली ते सायडीन. आनीक शेतकार जे आमच्या शेतां रोवताले कितलींशीं वर्सां, हें बांद मोडोन सगळें उदक भितर येयलेलें आसात. आख्खें दिसता, सगळ्यांनी पळयलां. आनी जायते आमचे मँग्रुव्ज जालेले आसात. आख्ख्या शेतांनी मँग्रुव्ज भरलेले आसात. व्हडलीं व्हडलीं मालगी येयलेलीं आसात. आनी जायते सगळे आमच्या शेतकारांक जे
रोवपाक वयता तांकां शेतान वचपाक मेळना. मालग्यांक सगळे भिरांत पडलेली आसा मालग्यांची. आनी ते खातीर आमी जायते फावट सर्वे केली आनी जायते मिटिंगे केले रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे बरोबर, WRDच्या मिनिस्टरा बरोबर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर, तेच ट्रायबल मिनिस्टर तेंच्याय बरोबर आमी मिटींग केले. एक व्हडलोसो बांद बांदपाचो आसा. आमकां आगासायसान मडकय बाणास्तारी ओल्ड गोवा ही न्हंय आसा, रिवर आसा, त्या वाटेन बार्जे वयतात. बार्जे वचोन हो सगळो व्हडलो रिटेनिंग वॉल आसली, बांद आसले, ते मोडोन सगळे भितर येयलेले आसा आनी उदक सगळें भितर पावलेलें आसा. जे मानशे मारतात आनीक शेतकारांकूय त्रास जालेले आसात. सगळीं माणसो मोडटात आनी शेतां रोवपाक मेळनात. त्या कारणाक लागून म्हजो एक डिमांड आसा, जे एग्रीकल्चर मिनिस्टरान आमी लेटर दिवन सर्वे करून एस्टिमेट केल्लो आसा, व्हडलो एक एस्टिमेट जाल्लो आसा 56 crores सुमार. आयज क्वेश्चन आसलें म्हाका 56 crores एक एस्टिमेट केल्लो आसा फ्रॉम आजोसी, दोंगरी, आमचे कारांबोली एक बांद बांदपाचो. 56 crores एस्टिमेट केल्लो सॉयल डिपार्टमेंटान. ना एक बांद न्हू, पोन्ना, ओफला, कावजो, दोंगजो, नागोंजो, केडो, कोलवाले, कांतोर हो बांद आसा व्हडलो. अरावंड आसतले 10 kilometers सुमार, मे बी 10 kilometers एबाव. व्हडलो बांद तो. स्पीकर सर, हो एक आमचो डिमांड आसा सगल्यांचो. आजोसी, मांदूर, दोंगरी, नेवरा, आगासाई, कारांबोली आमी जायते मिटिंगे केले तुमकडे. अरे लोकांक सरकारांक शेतां रोवपाक आमी आमचो सरकार बांदतलो, हातून दुबाव ना. खंयचेय जाल्यार पयशे हाडून आमचो सरकार जो BJP सरकार आसा तो बांदून आमकां लोकांक दितलो, हातून दुबाव ना. आनी म्हाका खात्री आसा जे आमचे मिनिस्टर आसात, एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसात, बरें काम करतात. ते सॉयल कन्जर्वेशन आमचे WRDचे मिनिस्टर आसात, तेणे आमचे जायते एस्टिमेट केल्ले, बांदलेले आसात. आमी ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन मिटिंगे केले. इफ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन पयशे दिवपाक जायना जाल्यार ट्रायबल मिनिस्टर तरी दिवन आमचें काम करचें म्हण तेणी मिटिंगे केलेले आसात. पूण म्हाका खात्री आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बांदतले, हातून दुबाव ना. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन आमी मिटींग केले. रेव्हेन्यू मिनिस्टर इन ऑल 4 डिपार्टमेंट्स, 3 डिपार्टमेंट येता, पूण इवन ट्रायबल मिनिस्टराचे. म्हजो एक स्पेशल डिमांड आसा गव्हर्मेंटाक, ऑल डिपार्टमेंटाक, चीफ मिनिस्टराक, हितून तुवें लक्ष घालचें आनी हो व्हडलो बांद आमकां तुवें बांदून दिवचो. जर तर तुवें बांद बांदले जाल्यार आमकां शेतकारांक शेतां रोवपाक मेवतली. आनी म्हाका खात्री आसा हे बांद बांदून आमचे सरकार आमकां दितले म्हण. थँक्यू स्पीकर सर. सर हे पळय कॉलिंग अटेन्शन घायलां, सॉरी हे पळय रेजोल्युशन घायल्लें आहा ते कॉलिंग अटेन्शन पळय घायल्लें आहा हेका आमचे दिगंबर कामत आनीक आमचो रोहन गांवडे न्हू, हे सारके ढवळीकर सॉरी धावळीकर बरें घायलां. हें एक सारकें गरजेचें. आतां हितून 3 मिनिस्टर लागता. एक म्हणटा तो आमचो एग्रीकल्चर, एक म्हणटा तो आमचो WRD वॉटर रिसोर्स आनी एक बाय रेव्हेन्यू. फायनान्स म्हणटा होल अँड सोल न्हू, फायनान्स आनी होल अँड सोल तो चीफ मिनिस्टर. आतां सिल्जरान सांगिल्ल्या प्रमाणे मागीर कालिका न्हू 56 crore थिंगेल जाल्यार भाजी हाड कितू करोड करपाक तें म्हाका हांव चिंतू पडना. पूण चड गरजे वचपा म्हणटा जे ते शेतकार पळय आहा तेंचे पळय तेंगेले थोडे बारीक बांद पळय आहा
ते बांद सगळे गेल्या हांडू म्हणल्या हांडुआ ती सगळी मळून गेल्ली आहा आनी तेका लागून ते पळय टेनंट्स आहाय तेगे पळय आहा ते त्रासां पडले आहा शेत बी रोवपा जायना हे इमिडियटली घेवपा जाय हे व्हडले पयशे पडना तुका हांवें म्हाका दिसता कितल्यो एस्टिमेट धाडल्यो आहा दाबल्यान धाडल्या तुका धाडल्यो आहा हे एक कळे कळ्ळें 10 लाख 20 लाख 15 लाख हे असल्यो वस्तू पळय आहाय त्यो ताबडतोब करपाच्यो कित्याक ते शेत रोवपाक जाय भोव करून आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीत खूब कडेन जाल्लें आहाय दुसरी व्हडली वस्त पळय म्हणटा आतां चयतालो हिंगा हें सॉयल कन्जर्वेशन डिविजन पळय आसा सॉयलाचेर तें तुका लागता दाबल्या एग्रिकल्चर लागता आमची बाणावले एड पळयत जाय ते बेनावली एड फातराडे कावेलोसी कोलवा ती माती देंवन वयर पावला सो थिंग कितें तरी तुवें बेगीन ताबडतोब हें हांव तुका इन्स्पेक्शन व्हरपा येवपा थिंगा ही चड गरजेची कित्याक फाटल्या दिसान खबर आसता तुका इतलो लोक येयल्लो आसलो पयर फेब्रुवारी म्हयन्याक आनीक फेब्रुवारी म्हयन्याक लोक येयल्लो आसलो कडेन थिंगा जायते चड येडी गेल्लो लोक ताबडतोब थिंग ती सँड पळय जी आशिल्ली ती सकला वचून उदक वयर येयलें आनी लोक कितलो भिजलो सो हें एक सिरियस आहा काम हिंगा एक चडशे करोड तुमी पयशे म्हणून हें जाय घालपाचें तिसरें म्हणल्यार WRD सांगू सोदता जी रिवर्सल पळय आहा तें एक बरें काम केलां आतां सद्याक आतां रिवर्सल पळय आहा ती आतां तूं हॉस्पिटल थोडें हें करून केलां तें पूण एक प्रॉब्लेम कितें आहा थिंगा ते दोनी वाटेन रिवर्सल पळय आहा त्या बांदाचेर मँग्रोव्ज म्हूण रोयल्ले मँग्रोव्ज अरे मँग्रोव्ज पण रोयल्ले आहा ते पयले येदेशे आहले म्हज्या भुरगेपणाक येदे व्हडले आहले ते आनी ती दोड ते बांद आहले पळय रिवराचे ते दोनी बांद स्ट्रॉंग आशिल्ले आमी तेन्ना ल्हान आसतना कितें कर हांव न्हंयकडे नुस्त्या धर वचपी आनी ते पळय मँग्रोव्ज आहा तेजे सकलाक म्हणून काळो जावं शेवटे बिवटे आमी धरपी पण आतां तरी तूं रिवारा वचोंक जाय गेल जायत ते मँग्रोव्ज एसton तेश पावल्या तेजी मुळां पळय वयर सरोन बांद फुटोन लोकांगेर शेतां पावल्या कितली शेत काबार जाल्या हे पळय फॉरेस्ट एक्ट आहा त्या एक्टाचेर कितें म्हणटा मँग्रोव्ज उडोवपाक जायना कातरपाक जायना हेजेर तुमी सेंट्रला सांगून कितें तरी करचें पडटलें कित्याक आज कितलीं शेतां गोंयांत मँग्रोव्ज शेतां वचोन शेत रोवपाक मेळना तुमकां सगळ्यान दोळ्यान पयलें आसतलें ही एक सारकी इम्पॉर्टंट वस्त कित्याक ते मँग्रोव्ज जेन्ना व्हडले जाले की ना तेंचे ते मूळ आहा पळय ते सगळे बांद फोडून उडयता आनी आज आमची रिवर पळय आहा रिवर्साल पळय आहा ती दोनी वाटेन तेमचे बांद काबार जाल्ले आहा ते दोनी वाटेन ते बांद ते कितेंय करून त्या जाग्यार घालपा जाय नाजाल्यार कितें जातलें देवान केन्ना कितें जातलें संवसारांत कोण सांगपा जायना एक कितें आसता दोयर पळय म्हणटा तो 3 वांटे संवसार एक वांटो दोयरो उदक कितलेंय घेता आनी उदक कितलेंय दिता पूण एक प्रॉब्लेम कितें जाल्लें आहा जी पळय रिवर आहा ती आतां तुवें आतां वचपी जाता तेजेर हांव जाणा ती कॅप्टन ऑफ पोर्ट कितें कॉमेस केलां वचपिपाक जर तर ती ड्रेजींग तरी जाली जाल्यार उदक ऑटोमॅटीक वयतलें आनी समज तर ड्रेजींग जायना ती तशी वली उदक सुबेज जाल्यार मागीर तें उदक पोतोन येता गांवां येता आतां सांगलें तुका हांवें दोयर म्हणटा 3 वांटे संवसार एक वांटो दोयऱ्या उदक खूब आहा दोयर उदक जायत वता जायत दिता तुका सो उदक वचपाक आमी रस्तो करपाक जाय सो हांव मागतां जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी बेळावली कॉन्स्टिट्युएन्सींत खुबशे हे लोकांगेले शेत रोवपाचे बांद धाकटेशे बांद बी पळय आहा ते पळय हांडू मोडली आहा ती सगळी ताबडतोब तुमी म्हाका करून दिवची त्याच भाशेन रिवरूय दोनी दोळो सारक्योच्यो आनी आमचो दोयर पळय आहा तो दोयरो जे सगळे पळय ही सॉयल हेजेर हांव मागता तुमी येवन इन्स्पेक्शन करून तुमी आमगेलें काम करून दिवचें देव बरें करूं
रिप्लाय. जसे आमच्या सगळ्या सदस्यांनी म्हणले ते प्रमाणे की हे 3 डिपार्टमेंटां लागता म्हणून आमचे CM रिप्लाय करता. CM बाकीचे म्हणून रिप्लाय करतो मागीर. पूण मुद्दम तुमकां नदर हाडून दिवंक सोदता की आतां सिल्वेरान एक हें केल्लें की खऱ्या अर्थान एकच मिनीट जे तेमी म्हणटा तें सारकें की आमी तेंचे जे सगळे बांद आसात तेंचे आमी ऑलरेडी एस्टिमेट 55.61 जे आमी हें केल्लें आसा टॅक्निकल सँक्शना खातीर TSA खातीर WRD कडेन आसा. तशेंच बाकीचे खुबशे डिपार्टमेंट 17 तुमचे रिप्लायचे तुमचे कडेन आसतले. वेगवेगळे बंदाराचे काम आमी घेतले आसात आनी घेवपाचे आसात ती कितें तुमकां दाखयल्ले आसा. हय. दुसरी आमकां तुमकां मुद्दम तुमी रिप्लाय जर पळयत जाल्यार मुद्दम पळयात बाकी CM म्हणून सांगतलेच. पूण आमी राष्ट्रीय कृषी विकास योजनाच्या अंतर्गत 42 बंदाराचे आमी ऑलरेडी एस्टिमेट सगळे केल्ले आसात. 283 crore हेजे कॉस्ट जाता. हे सुद्दां पयशे आमी त्या स्किमी अंडरय मागिल्ले आसात जेणे करून आमकां येवपाचे आसात जर फास्ट काम करूं मेळटली. सोय कंजर्वेशन 5 पर किलोमीटर कितलो पडलो 5 कोटी 5.6 करोड बरोबर न्ही. आतां तुमचे आन्सर असो म्हाका 1000 किलोमीटर बांद असो म्हणून 1000 किलोमिटरान तुमकां पयशे कितले लागतले कशें करतले तुमी. तूं एक करतलो. आमचें रेजोल्युशन कितें आसा गोवा गव्हर्मेंटान बांद बांदपाक चालू करचें आनी जे मेंटेन करता ते करूं. तांकां तुमी फायनान्शियल कितें आसा रिप्लाय पळयात तेजे 42 बांद घेवपाचे आसा आमी ताजेर पळयात. न्हय 42 बांद ना. परत सांगता मातशें तुमचेच उत्तर आसा म्हजे कडेन दुसरें काडटाले जाय जाल्यार काडून दाखयता. 42 सबंद गोंयचे बांद म्हणले तुवें बाणस्तारी ताका विचार बाणस्तारी कितें जालें घेतला तें सांगता तुमकां. आनीक आसात सद्या पुणें कितें जालें तें दाखय मडकय कितें जालें तें दाखयता तुमकां सबंद नेवरा गेलां. परत ह्या सायडीन तुमचें सांखळे कितें जालां आमोण्या बी सेम थींग. खांडोळा कितें जालां सेम थींग न्ही. सगळे बंद गेल्या. कित्याक गेल्या मेंटेनन्स ना त्या खातीर गेल्या. आतां हें जर कितें तरी करतलो तुमी कितें तरी उपाय काडपाक जाय. तें एकदम जावचें ना. स्वप्न न्हय तें एकदम जावचें ना. तें इल्लें इल्लें करूनच करचें पडटलें आनी तें कशें करप हेचेर उपाय योजना करची पडटली. आनी तें आतां चालू केली जाल्यार आनी 10 वर्सांनी 15 वर्सांनी जातलें. स्पीकर सर आमी कोस्टल स्टेट असल्या कारणान आमच्यो न्हंयो बी सगळ्यो भितर भितर सगळ्याक आसा. सगळी कडेन जशी भरती आनी सुकती येता आमच्या बाकीच्या न्हंयनी बी भरती आनी सुकती आसा आनी ताजोच परिणाम जो आसा म्हणजे खारें उदक हांवें ऑलमोस्ट पयर सांगलें पळय सॅलिनिटीचो तेणी रायटली सांगलें अप टू पयलीं कोठंबी पर्यंत पावतालें आतां तें गांजा पर्यंत पावपाक लागलें. तेज्या पयलीं तें गांजा पर्यंत नासलें कारण म्हाका खबर आहा म्हाज्या भुरगेपणांत कोठंबीत थोडेशें एक 2 म्हयन्याक खारें उदीक जातालें एप्रील मेकूच. आतां तें अप टू गांजेच्या आमच्या बंधाऱ्याच्या पर्यंत पावपाक लागला. तर सेम म्हणजे तेजोच होय परिणाम आसा. हांवें पळयलां की 2-2 लाख स्क्वेअर मिटर जागा ही मँग्रुव्ज जाल्ली आसा. सगळी कडेन उदीक खारें भितर एकदां येयलें काय ती मँग्रुव्ज जाता. हांव तितूर वचना. बट एक गजाल खरी आसा गेली कितलींशींच वर्सां हे बांद पयलीं आमचेच सगळे जाणटेले सगळे शेतकरी जे आसा ते स्वता बांदताले. म्हळ्यार कालांतरान स्पीकर सर म्हणजे आमी शेतां सोडल्या कारणान हे इल्ले इल्ले शेतकरी ना जाले आनी आतां रोहनान म्हटल्या त्या प्रमाणे आतां सगळे जाण परत आमी एकदां सगळे 22 वर्सां पासून 80 वर्सां पर्यंत शेतकरी जावपाक लागला. ती 1-2 गजाल हांव सांगता की आतां पर्यंत सरकारान फाटल्या जवळपास 4-5 वर्सां 64 कोटी रुपया मोडले बांद बांदपाकूच. तालुका वायज हांवें म्हाजें उत्तर दिलां तितूर दिलां. म्हणजे म्हाज्या बिचोले तालुक्यानूय 22 कोटी रुपया मोडल्या. तिसवाडी तालुक्यान 17 कोटी रुपया मोडल्या. म्हाका खबर आहा आमोणेचो बांद हांवेनूच बांदून घेतलेले बट ते परतूय मोडटा. तें सांगता म्हणजे परतूय बी ते बांद कारण पावसान हें उदक इतकें मोठें आसता कारण ते बांद क्रॉस करून परत उदीक येता आनी पावस जाल्या उपरांत ते परत मोडटा. त्या खातीर तुमी तो कोस्टल रोड एक प्रकार सांगलो पळय न्ही ताजोय खंय तरी विचार करपाक जाय जेणे करून ताजो एक विचार करपाक कांय हरकत ना. तिसरी गजाल एक 2-3 म्हणजे रोहन आनी आमचो रेजिनाल्ड बाब उलयलो तितूर आमकां प्रायोरिटायज करचें पडटलें. बाबून सांगला ती गजाल बरोबर. आमी 283 कोटी खातीर म्हणजे राष्ट्रीय कृषी विकास योजना सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमचो ऑलरेडी म्हणजे फाटल्या 8-10 दिसांक आमी मिटींग घेतली आनी आमचो प्रपोजल गेलो. प्रपोजल वचूनय बेगिनात बेगीन सँक्शन जावन येयले जाल्यार 283 crores. आमी जरी हे 42 बांद वेगवेगळे कडले दिल्या जाल्यार जेंकां प्रायोरिटी दिवपाक जाय पळय न्ही ते दिवन करुया.
हितूर प्रायोरिटी दिता आसतना एक गजाल तेजे म्हणणें सारकें बरोबर जे रेजिनाल्डान सांगलें एग्रीकल्चर आत्तां खंयचें करता तेका प्रायोरिटी दिवया. म्हणजे ज्या जाग्यार आमकां आत्तां करपाक जाय कारण ऑलरेडी जे बाकीचे डिस्ट्रॉय जाला तेका हात लावण्यात कांय अर्थ ना. दुसरें आतां तितूर जाता तितके बेगीन होय विशय तितकोच खरोच सिरियस आसा. म्हणजे गोंयचें एग्रीकल्चर वाचयतले आमी स्वयंपूर्ण गोंय करतले आसत जाल्यार कोस्टल भागांतली शेती आमकां वाचोवपाची गरज आसा. म्हणजे त्या खातीर म्हणजे हितूर एक 2-3 प्रकार जे तुमी सगळ्यांनी उल्लेखूय केलो जी एसोसिएशन आसा जी एसोसिएशन डिफंक जाल्या कांयच ना ओके तांच्या बाबतींत विचार करचो पडटलो. तिसरो एडमिनिस्ट्रेटर घालचो पडटलो. मागीर ताका एसोसिएशन आसा एसोसिएशन ना आनी एडमिनिस्ट्रेटर भितरलें ऑप्शन खंयचें करप आनी खंयचें ना हें ठरोवचें पडटलें. आनी तें ठरयता आसतना त्या बांदाची रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करची पडटली. जेका कोणाक ऑप्शन जरी दिता आसत जाल्यार दॅट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी. त्या खातीर कोणूय येयलो उदीक सोडलें परत भरलें आनी परत तें आपूण नुस्तें खाल्लें आनी गेलो जावचें ना. हांव सांगता आतां पर्यंत हें चलत येयलां. पण एक गजाल हांव निश्चित ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हांव सांगता की हाज्या खातीर म्हाका चिंता आसा. कारण एक कितलीशी म्हणजे कितलीशीच हेक्टर जमीन जी जमीन आत्तां जर आमी वाचून दवरली नासत जाल्यार फुडल्या कितल्याशाच वर्सांनी म्हटलें तशें एकदां खारें उदीक जर येवन गेलें जाल्यार ती जमीन एकदां स्पॉयल जाता. तुमी म्हटलें तशें 11 वर्सांनी एकदां ती भितर घेता ते सगळ्यो गजाली. बट हाजो कन्सर्न सगळ्यांक घेवन स्पीकर सर एकदां हेजो एक रिपोर्ट तयार करून जाता तितके बेगीन हांव मिटिंगूय घेता हेजी आनी हाजेर एक डिसिजन्स कारण 3 डिपार्टमेंटां तुमी इनवॉल्व आसा WRD आसा एग्रीकल्चर आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा. पण निश्चितच हेजेर फायनल जे आसा पळय न्हू सँड एक्स्ट्रॅक्शनचो एक विशय आसा. ती सँड एक्स्ट्रॅक्शन आत्तां कायद्यान बॅन आसा बरेच कडेन. बट एक गजाल हांव निश्चितच सांगता जे ट्रेडिशनली सँड एक्स्ट्रॅक्ट करताले तांकां खंय तरी काडून दिवप हें ओके आसतलें. बट पंप लावन सँड एक्स्ट्रॅक्शन स्पीकर सर बंद केलां. आमी सांगलां चलचें ना कारण तेकाय लागून ज्यो आसा पळय न्ही बंद न्ही न्हंयच्यो धडोच कोसळूंक लागल्या कंप्लिटली. सगळ्यो धडो ज्यो आसा ह्यो कोसळून वचपाक लागल्या. त्या खातीर ज्या ज्या जाग्यार प्रायोरिटी दिवपाक जाय त्या त्या जाग्यार प्रायोरिटी दिवन आमी निश्चितच एक वेवस्थीत रित्या स्पीकर सर हाजी फुडले फावटी म्हणजे एक फुडल्या 15-20 दिसाच्या भितर एक मिटींग घेवन हाजी डिसायड करून जेका जेका प्रायोरिटी दिवपाची तांकां दिवन ताजेर एक प्रोटोकॉल जो आसा तो ठरयलो वयतलो. स्पीकर सर ऑनरेबल सीएमाचे विचार बरे आसा बट वी नीड टू वॉक द टॉक. आतां एक फायल म्हजी एकोडी मानशेची 1.5 वर्स जाले बाब फिलीप नेरी घेवन बसला. कॅपिटल वर्क्साच्या अंडर येता. अत्यंत इम्पॉर्टंट कित्याक सगळी खारसाण भितर येता. ती नवी शेतकरी पिढी थंय तयार जावंक सोदता आमची पेनाजी फ्रांकान. विचारल्यार तो म्हणटा पयशे ना म्हणून. एस्टिमेट फुडें वचपाक मेळना एक्सपेंडिचर मेळना पयशे ना हो WRD मिनिस्टर सांगता. दुसरें स्पीकर सर एग्रीकल्चर मिनिस्टर ताका विचारलें कंपेन्सेशन कितलें दितलो तो 2,500 ते 5,000 हाजे वयर दिवंक शकना म्हणटा अंडर शेतकरी आधार निधी. शेतकरीक ते 2,500-5,000 कित्याक ताजेर सीएम कितें करतलो. 2 जाले. तिसरे स्पीकर सर व्हेरी फोकस्ड पॉइंटेड क्वेश्चन टू रेव्हेन्यू मिनिस्टर. हांवें ती 2 विशय सांगल्या. सेरुला शेतकरी कमिटी ज्याची कमिटीच ना आनी इलिगॅलिटीज करता आन आर ड्यू टू पे कंपेन्सेशन वीच दे प्रॉमिस्ड बट वीच दे आर नॉट पेईंग ताजी तूं कितें करतली. सांपोल कातोर वे ऑलरेडी द ऑक्शन डेट इज ओवर 15 डिसेंबरा मागीर ते अजून काडटात. सरकाराकूय बेनिफीट ना टेनंट एसोसिएशनाकूय बेनिफीट ना ताजेर तूं कितें करतली. आय वॉन्ट व्हेरी जबाबदारी मामलेदार तर्फे मिनिस्टरान म्हाका दिसता मिटींग नेक्स्ट 8 दिसान मागोवन ही मिटींग घेवन टेनंट एसोसिएशन तर्फे हांगा फायनान्शियल इम्प्लिकेशन तांकां ना फायनान्शियल इम्प्लिकेशन टेनंट एसोसिएशनाक आसा हू हॅज एग्रीड टू पे दॅट मनी. Your office is required to ensure that they are paid the money within 8 days. And secondly, committee, honorable minister and under Mamlatdar direct administration also patalo. Na zara speaker sir, this will be a recurring exercise. Third speaker sir, highway cho issues asa. Honorable CM चे intervention magta to ensure that corrections are done immediately. And त्या contractorak parat compensation pay करपाक लाय शेतकऱ्यांक who have been affected because of irregular works of the highway on the Girim belt. I've listened to what Honorable MLA Rohan County has said, and I give him the assurance that in 10 days I will get back to you on this. Not get back. Okay, I will get it done. You will have to clear their dues. You are not paying. You have no financial implications. The tenant association has agreed, but it's a temporary association. So give me you have to make them pay.
and association you have to take in your hand. Second, If I make an assurance to you on the floor of the house that I need 10 days and I will have to do it in 10 days. So, I'm okay. 10 days is good, but please get it done, including both these committees. Put a committee, don't give it in the hands of the government. No, it's a temporary committee which she needs to take. Yeah. Okay. Correct. So, 10 days. 10 days. Thank you. जोशुआ Because WID minister मातशें ते एकोडी मनशाची एश्युरन्स दिवनी एकोडी प्रोटेक्शन वॉल सांग मातसो सांग एश्युरन्स दी बसून न्ही ऑनरेबल सी माझे कळ्ळें म्हाका जालें हांव करता थँक्यू कितें तूं भायर गेल्लो जालें जोशुआ कॉल केले तेणे आतां Speaker, sir, I beg to call the attention of the Honorable Chief Minister to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people regarding open water bodies like small lakes and ponds. The death of 2 kids from Mapsa due to the drowning recently has brought this matter to fore, the steps the government intends to take to prevent such accidents. Speaker, sir, Kal, Villa Kanka ya Bagan, just around on the outskirts of the city of Mapsa, 2 small children lost their lives, one of age 10 and one of age 5. They had gone for tuitions. Tuitionsak वयता म्हणून भायर सरलेले घरांतसून पूण ते ट्युशनाक पावूंक ना. As per the police report and as per the discussions with the PI, they went to the neighboring pond in the village. There are lotuses that bloom. So maybe they went to pick up those lotuses and I believe they fell into the pond and one tried to save the other and both of them drowned. Parents need to be more responsible when they are sending the children out, especially young children. Laan bhurग्यांक तुम्ही जर घरांतले भायर धाडटा, they should either drop them and pick them up from the tuitions or send somebody with them to ensure that they go to that place. It can happen to anybody, anywhere. Private tuitions also, who take these tuition classes, they should provide attendance. Also, if the particular student doesn't come for the tuitions without informing, the tuition teacher or the person who is taking the tuition should the parents that ती भुरगीं येवंक ना म्हणून कित्याक ती आवय बापूय भुरग्याचे I believe they were searching for the children and when they went to the tuition teacher they found out that the children never came for tuitions. At the same time, these ponds that belong to private properties, private individuals or ponds that are in private properties, there has to be some kind of strict instructions that need to be given to these people. नाल्यार थंय म्हणून खूब जाण खूब लोक वयता थंय पासोयक नाल्यार बसपा खातीर for sunset or various other reasons, and such kind of incidents can happen anytime. I would like the Honorable Chief Minister to look into this matter, and my question to him is what necessary steps the state can take to ensure that all these ponds or lakes have some kind of safety measures or some precautions in terms of barricades or fences or gates. Khub devasthanani, they have these kind of ponds with which are used for visarjan. So visarjana time arti they use kartat. Pun jenna throughout the year these lakes and ponds remain vacant. So there have to be some kind of security features or security systems that are provided to ensure that such kind of things don't happen. I pray to the Almighty to grant eternal rest to the departed souls of the 2 children, and it is my humble request to all the members of the House to join me in a condolence to the parents of the 2 children.
The incident was reported to the station fire office. In charge of the fire station Mapsa telephonically Sri Nakul Pednekar. Okay. CM. 5 minutes. The house has been extended for 5 minutes. It is already circulated. हे हांव डिटेल सगळी वाचपाक वचना. पण एक गजाल निश्चितच आसा की 2 भुरग्यांची एकाच फॅमिलीतल्या भाव भयणीची डेथ हे आतांच न्ही तर खुबशे फावटी आमी हे इन्सिडंट्स पळयता. फाटले फावटी एकदां फोंड्या हांगासरूय जाल्लो, तेज्या पयलीं पेडणे हांगासर चिरेचे खणींनूय जाल्लो. आमी कलेक्टराच्या मार्फत सगळी कडेन सर्वे करून प्रत्येक फावटी इन्स्ट्रक्शन्स दिता. म्हणल्यार स्पीकर सर म्हाका दिसता हांव डेप्युटी कलेक्टरांक सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दितात की तांच्या ज्युरिडिक्शनान येवपी सगळ्यो ज्यो अश्यो पॉन्ड आसतले किंवा चिऱ्यांच्यो खणी आसतल्यो वेगवेगळे कडेन तितक्या जाणांक फेन्स करप किंवा तांचे जे आसा पळय न्हू हे फेन्स करप गरजेचें आसा. अदरवायज ल्हान भुरग्याक कळना उदकाची खोली कितली आसतली ती आनी भुरगीं सदांच उदका कडेन एट्रॅक्ट जाली वता आनी ताणें म्हटलें तशें भितर कितेंय जर दिसलें जाल्यार तें काडपाक हात वता तेंचो आनी ती भितर वता आनी एकदां एक भुरगें पडटा ताका दुसरें धरपाक वता तोय पडटा. अशे वेगवेगळे इन्सिडंट स्पीकर सर खूब फावटी गोंयांत जाल्या आनी एकेच फॅमिलींतली 2-2, 3-3 भुरगीं सुद्दां म्हणजे तेज्या बरोबर आसलेली. आमी फाटले फावटी तर पेडण्या म्हाका दिसता इन्सिडंट जावन 4-5 भुरगीं एका स्कुलांतली एकदां एक्सपायर्ड जाल्ली. त्या खातीर आमी अलर्ट आसपाक जाय. आमी ठीक आसा आमी भुरग्यांचे पेरंट्स आनी हें सगळें म्हणटा बट चिऱ्यांच्यो खणी आसतल्यो तळयो आसतल्यो बाकीच्यो ज्यो ज्यो तेजे ओनर्स आसात देवस्थान कमिटी आसूं किंवा बाकी आनी सार्वजनीक कोण आसूं जर पब्लीक प्लेसीचेर अशा पद्दतीचे जर आसत जाल्यार ताका फेन्स करप गरजेचें आसा. हांव डेप्युटी कलेक्टराच्या मार्फत सगळ्या जाणांक इन्स्ट्रक्शन दिता की तेच्यांनी फेन्स करून घेवचे बट सगळ्यांनी काळजी घेवप आनी अशा पद्दतीच्यो अनफेन्स्ड जर आसत जाल्यार रिपोर्ट करपूय गरजेचें आसा. हांव एकच म्हजी रिक्वेस्ट आसता. The house is adjourned up to 4:30 p.m.